मंगळाचोर पदवीदारा देवा बापा आमच्या राया आनी आमच्या धनिया आमी तुका अर्गां दिता. आमचे जीव कूड प्राणात्मा स्वास तुवें दिलाय तो तुज्या अधीन आसा. तुवें आमचो पोस केलाय देखून आमी जिवंत आसा. ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता. आनी हो सगळो दीस तुका वळखल्या सगळें तुजी स्तुती करूंक तुका महिमा दिवंक तुका अर्गां दिवंक आनी तुजें उतर आयकून ह्या संवसारांत कुरपा जोड घेवंक जें कितें तुका मानवता मेसवाता तुवेंच आमकां कळीत करूंक आपोवन हाडलाय. ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता. सकाळीं धांवन तुज्या सेवका मुखांतर तुज्या भक्ता मुखांतर तुज्या उतरा मुखांतर तूं आमचे लागीं उलोवन आसाय. खरी भक्ती म्हणल्यार कितें तुका कितें मानवता मेसवाता कितें तुका संतोश हाडटा आमी कशें जिवंक जाय तुज्या उतरा मुखांतर तुवें आमकां कळीत केलाय. ह्या पासून ती आमी तुका अर्गां दिता. तशेंच भोव मोगळा बापा परत तुका आयकूंक वेच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान सुम्या तुका आयकूंक आयल्या त्या भाव भयणी भुरग्यांक आमकांच आमी तुज्या अधीन दिता. आनी ह्या वेळार न्ही पदवेन वा बोळान बगार तुज्या बळवंतत्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारान बरो निस्वार्था थंयच तुज्या पवित्रत्म्या मुखांतर प्रगट करताय. ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता. ह्या मागणी आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. सर्गी आनी संवसारी सर्व पदवी आनी अधिकार म्हाका दिला म्हणटा सोमी. त्या सोम्याच्या पदवे खाल ताज्या अधिकारा खाल ताज्या सामर्थ्या खाल आपणाकच समर्पण दिवन कालतीच जावन ताका आयकूंक येयल्ल्या मोगळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो आज आमी आयकुया आमचे अंतस्करणाचे दोळे उक्ते जाल्यात गी. ह्या भावार्थाची दिश्ट आमकां लाभल्या गी. आत्मीक दिश्ट आमकां लाभल्या गी. ह्या विशयांत आमी आज थोडो वेळ ध्यान करया. जर आमकां भावार्थाची दिश्ट लाभल्या अंतस्करणाचे दोळे उक्ते जाल्यात ह्या आत्मीक दिश्ट आमकां लाभल्या जाल्यार आमची जिणी कशी आसता कशी आमी देवाक महिमा दिता ह्या विशयांत आज आमी आयकुया. सकाळीं ब्रदर विक्रमानी आमकां सांगलें न्ही ह्या संवसारांत जायतो लोक जियेवन आसा वय मू जियेवन आसा पूण खरेंच देवाची वळख नासतना जियेवन आसा. एक निर्भागी जिणी ते जियेवन आसात. तांचें डॅस्टिनेशन म्हणल्यार कितें खंय वचूंक आसा कितें करूंक आसा तांकां कळीत ना मोगाळ भाव भयण्यानो. पूण ब्रदरान आमकां सांगलें खरेंच आमी देवाक वळखून जियेतना आमी सासणीक जिवितांत आसा म्हणलें वय मू. थोडो लोक आसा तांकां देवाची वळख ना तात्कालीक जिणयेंत निर्भागी जिणी ते जियेवन आसात. पूण खरेंच आमी देवाक वळखून जियेतना आमी सासणीक जिवितांत आसा आनी देवाची महिमा कितें ताजी पदवी कितें ताणें तुका आनी म्हाका कितें तयार करून दवरलां तें आमकां कळीत जाता म्हणलें वय मू. आज तुजो आनी म्हजो उद्देश जायचे मोगाळ भाव भयणीनो. आमी हांगा येवचें बसचें आनी वेचें न्हय. कित्याक हांव आयलां क्रिस्ताक आनी म्हाका संबंद कितें कित्याक आज ताणें म्हाका आपोवन हाडलां म्हजें काम कितें कित्याक देवान म्हाका इतल्या लाख करोड मिलिया लोकांत हांव चुकोवन म्हाका हांगा कित्याक हाडलां हें आज हांवें तुवें चिंतूंक जाय हें आमी नियाळ करूंक जाय. केदळ आमी चिंता केदळ आमी नियाळ करता आमकां आत्मीक दिश्ट लाभला जाल्यार मात्र भावार्थाचे दोळे उक्ते जाल्यार मात्र ती आत्मीक दिश्ट लाभल्यार मात्र आमकां कळीत जाता हांव कित्याक आयलां म्हाका कित्याक आपोवन हाडलां कितें देवाचें योजन आसा गी म्हणून. तुमी जाणात इज्रायल पर्जा जायती वर्सां इजिप्तांत गुलामपणांत आसले वय मू. 5 लाख लोक आसलो आनी त्या लोकांचो मुखेली कोण आसलो मैजे आसलो. 5 लाख लोक आनी मैजे पळया 5 लाख लोकांक आनी मैजेक तुमी सरी केल्यार लोकांचे चिंताप विंगड मैजेचे चिंताप विंगड. 5 लाख लोक हर एका दिसा मैजेक आनी देवाक पुरपुरतालो. कितें म्हणटालो आमकां सारकें खावंक ना जेवंक ना पियोवंक ना तवशीं ना कळंगां ना पियाव ना आमकां मांस ना म्हूण पुरपुरतालो. पूण मैजे केन्नाय पुरपुरलेलो ना. ताका आत्मीक दिश्ट लाभली ताज्या भावार्थाचे अंतस्करणाचे दोळे उक्ते आसले देखून खंय गेल्यार ताजें एकच उतर सरस्परा म्हाका तुजी महिमा दाखय. कितें मागतलो सरस्परा म्हाका तुजी महिमा दाखय सरस्परा म्हाका तुजी महिमा दाखय. तंबात वचोन दी इज्रायल पर्जे मध्ये लोकां मध्ये आसूं दी ह्या तेज्या 70 मालगडे आसले मालगड्या मध्ये आसूं दी ताजें एकच मागणें जावन आसलें सरस्परा म्हाका तुजी महिमा दाखय. कोणाचे अंतस्करणाचे दोळे उक्ते जाल्यात आत्मीक दिश्ट लाभला तो देवाची महिमा पळोवंक आशेता न्हय मोगाळ बाबडीनो. ह्या संवसारांत कितें जाता पळय तें पळोवंक तो आशेना. देवाची महिमा तो पळोवंक आशेता देवाच्या महिमेन तो भागीदार जावंक आशेता. आतां तुमी जाणात
तुम्ही सगळीं हांगा सबार वर्सांतान येवन आसात वय मू सबार वर्सांतान तुमी येवन आसात फादर जेरी हांगा ते रितीर आमकां चलोवन आसात वय मू कशी चलयतात म्हण तुमी पळयलां वय मू सकाळीं 8 वरार सुरू जाल्यार सांजेर 4 वरार ती काबार जाता वय मू आनी पयले 1 वर अर्घ आसता ती वय मू मागीर उपरांत एक शिकवण मागीर उपरांत मिसाचें बलिदान आनी लांब शिकवण वय मू ताज्या उपरांत परत्यान अर्घ आसता ती ताज्या उपरांत परत्यान एक शिकवण आनी निमाण्यांतले वार खंय कितें जावन आसा अरादान वय मू अशें 8 वरां काबार करतात आनी जायतीं वर्सां जावन अशेंच जावन आसा वय मू तुमी पळोवन आसात केन्ना म्हणी हांगा पाद्रेबान TV दवरून फिल्मां दाखयल्यान गी सिरियलां दाखयल्यान गी मॅचां दाखयल्यान गी या कॉमेडी शोज आमकां दाखयल्यात गी केन्ना म्हणी दाखयलां गी तुमी पळयलां गी कित्याक हांगा केदाळारी केन्ना एक पटी म्हणी TV दवरून फिल्मां सिरियलां या आमकां कॉमेडी शो मनोरंजन कित्याक दाखोवना पाद्रेबान सांगा पळय कोणीय म्हणी हें कोणाचें घर हांगा कोणाक महिमा जाता हें देवाचें घर हांगा देवाक महिमा जाता वय मू देखून संवसाराक संबंध पडलेले हांगा हाडूना आमकां दाखोवना वय मू आमचीं घरां आसात वय मू आसात गिनान तुमी हर एकलीं घरांत आसात मू आमच्याय घरांनी TV आसात वय मू आमची घरां कोणाक समर्पण दिल्यांत देवाक समर्पण दिलां वय जाल्यार त्या घरा फिल्मां सिरियलां या मॅचां या कॉमेडी शो थंयसर चलोवंक नजो हें चलता म्हूण चिंता तें घर तुमी कोणाक समर्पण दिलां देवचाराक समर्पण दिलां जर देवाक समर्पण दिल्लें घर जाल्यार मोगाळ भाव भयणीनो देवाची महिमा मात्र थंय जायची हे दोळे हे कान ही जीब हे काळीज मन अंतस्करण हें देवाचें घर वय मू आनी तो कोणाक महिमा जायची संवसाराक संबंध पडलेले तूं पळयताय आयकताय संतोश भक्ताय तर तुज्या ह्या मंदिरान कोणाक महिमा जाता कोणाक महिमा जाता आज हें तुका आनी म्हाका कळीत जाता केदाळा तुज्यान म्हणजे आत्मीक दोळे उक्ते जाल्यार मात्र कळीत जाता आनी जेन्ना आत्मीक दोळे उक्ते जायनात आमचे कुडीचे दोळे हांगा बसल्या कडेन बंद जातले कितें जातले आत्मीक दिश्ट आमकां मेळोना आत्मीक दोळे आमचे उक्ते नात जाल्यार हांगा बसल्या कडेन आमचे कुडीचे दोळे बंद जातले आनी तुका आत्मीक दोळ्यांची दिश्ट लाभला जाल्यार खंडीत तुज्यान म्हज्या कुडीचे दोळे केन्नाय बंद जायनात ही 8 वरां देवान म्हाका दिल्यांत देवाचो उद्देश कितें कित्याक म्हाका हांगासर आपोवन हाडलां कित्याक देवान इतल्या मिलिया लोकांतल्यान चुकोवन म्हाका हाडलां ताजो उद्देश कितें म्हणून आमी सारकें आमचे आत्मीक दिश्ट उक्ते जाला जाल्यार अंतस्करणाचे दोळे उक्ते जाले जाल्यार हें मात्र आमकां सत समजाता मोगाळ भाव भयणानो ना जाल्यार आमकां समजना एक फावटी एक मनीस एक दादलो मनीस इगर्जेक गेलो मिसाक कसो गेलो टायट पिवन नाक बुडतावर एक पिवन हातांत बॉटल आसली बॉटल घेवनूच गेलो इगर्जेक पाद्रेबान मी सुरू केलें महिमा देवाक जालें मागीर शर्माव सुरू केलो आनी त्या दीस वाचप तेंचो आसलें कसलें वाचप पावलून तिमोथीक बरयलें दुसऱ्या पत्रांत आसा न्ही गी स्त्रियो भावार्थांत अस्कत देखून तांकां इल्लें तुमी सांबाळून व्हरचे दादल्यांनी आमाल पिवणे चड पिवचे न्हय आनी प्रत्येक जावन दादल्यांनी सांजेच्या वेळार दिंबेर पडून हात वयर कर कितें करीचे मागणें करीचे हेंच वाचप आसलें आनी ओ पिवन टायट जाल्यार आतां ती बॉटल ही आसा आनी हें पुरा सांगतना पाद्राबाक ताणें उबे रावन शर्माव्या वेळारच ताणें उबा रावलो आनी विचारलें फादर म्हाका सांगा बायबलांत सोरो पिवंक नजो म्हूण खंय बरयलां बायबलांत सोरो पिवंक नजो म्हूण खंय बरयलां सांगा फादर म्हणून उबे रावलो परत्यान विचारतना पाद्रेबान सांगलें हे ल्हानशे सवाल रे ह्या ल्हानशा सवालाक जाप दिवंक बायबल कित्याक रे बाटली सामा पळय रे बाटलेरच बरयलां म्हणलें बरयलां कितें कितें बरयलां बाटलेर अल्कोहोल ड्रिंकींग इज इंजरियस टू हेल्थ सिगरेट पॅकेटेर बरोवना गी सिगरेट स्मोकींग इज इंजरियस टू हेल्थ गुडका पॅकेटेर बरोवना गी कितें बरयलां गुडका टोबॅको इटींग इज इंजरियस टू सगळ्यांत बरयलां मोगाळ भाव भयणीनो सगळें कळीत आसून कुडीच्या दोळ्यान पळोवन आमी कर्तव्य आदारता देखून हांवें एक फावटी एका मनशान सांगिल्लें आयकल्लें बिल्ली ग्राम म्हणून एक देवाचो सेवक आसलो न्ही गी सगळे अमेरिका स्टेट प्रेसिडेंटाक हालयलो बायबल घेवन 94 वर्सां 94 वर्सांच्या प्रायर तो अंतरलो ताजो एक पूत गुजरातांत आयिल्लो खंय सुवार्ता परगट करूंक आमच्या इंडियांत गुजरातांत ताणें आयिल्ल्या कडेन अशेंच लोक बसून आसलो शिकवण सुरू करच्या पयलें सबार जाणांकी अशें विचारलें खंय कोणाक फटी मारूंक नजो कळीत आसा हात उबारा म्हणून सगळ्यांनी हात उबारले कोणाक व्यभिचार करूंक नजो म्हणून कळीत आसा हात उबार म्हणून सगळ्यांनी हात उबारले
ग्रेस कॅच अशा करूंक नजो म्हणून कोणाक कळीत आसा सगळ्यांनी हात उबारले. अशेंच सुमार एक 10 मिनटां ताणें पुरा विचारलें. आयल्या सगळ्या लोकांनी हात उबारले. निमाणें ताणें बायबल बंद केलो खंय. तुमकां सगळें कळीत आसा, तुमकां शिकवण्याची गरज ना म्हणून 4 कांतारां सांगून तो गेलो खंय. मागीर सगळें कळीत, पोटी मारूंक नजो, व्यभिचार करूंक नजो, निंदा करूंक नजो, हेरांक बोट दाखोवंक नजो, आशा संवसाराची करूंक नजो. आमकां हांगा बसलें आमकां सगळें कळीत आसा की ना? आमकां सगळ्यांक कळीत आसा. देखून कित्याक आमी करता परत परत करता म्हळ्यार आमच्या अंतस्करणाचे दोळे उक्ते जावनात. आमकां भावार्थाची दिश्ट आणखी लाभोवंक ना. आणखी आमी त्या संवसाराच्या कुरड्यापणाच्या दोळ्यांतच आसा. मोगळ भाव भयणीनो, देवाची महिमा आमकां दिसना. देव कितें आशेत आमकां कळीत जायना. आमी एक बरें वस्तूर न्हेसून हांगा येवन सांजेर पाटी वेचें ही रेतीर न्हय, इतलीच सुवार्ता न्हय. ओडोली पाद्राबान सांगलें खाली येवन बसून उठून वेचें न्हय. एका वर्साक 52 हप्ते आसात, 52 वीक आसात. हे 52 वीक तूं कशें करताय, कशें तूं जियेवन आसाय, कशें तुज्या वरवीं देवाक महिमा जावन आसा. ओडोली सांगला पाद्राबान 40 दीस खाली अरण्यांत भायर येवंक मात्र. कित्याक 40 दीस दिल्ले? अरण्यांत भायर येवंक, अंधकारांत भायर येवंक, काळोखांत भायर येवंक. तुका म्हाका 40 दीस दिल्ले की थोड्यांक 40 वर्सां जालीं. म्हजीच 22 वर्सां म्हाका दिलीं. 22 वर्सां म्हाका दिल्यांत 40 दीस म्हाका दिवनात. ओडोली पाद्राबान सांगलें आमकां कितल्या जाणांक कितले वर्सां दिलीं मोगळ भाव भयण्यानो. देखून आज हे देवाचे उतर आमी आयकुया. आमच्या अंतस्करणाचे दोळे उक्ते जाल्यात गी. ह्या कुडीचे दोळे तेच तितलेच घेवन आमी निर्भागीपणा बरी जियोवन आसा गी. पावलूच्या काळार थोडो लोक आसलो, सकाळीं तुमी आयकला निर्भागी लोक. खाली दोळ्यांक दिसचें पळयोवन जियोवन ही मोठवी जिणी काबार करूंक मात्र चिंतून आसलो. त्या प्रमाणे आमी चिंताव जाल्यार आमी ह्या सुवार्तेंत भागीदार जावन कांयच फायदो ना मोगळ भाव भयणीनो, कांयच फायदो ना. देखून आमी आयकुया देवाचें उतर. कोरिंथकारांक बरयलें 2 15 5-7 ओळ कितें म्हणटा. 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 5:7 वाच. कित्याक आमी आमच्या दोळ्याचे दिश्टीन न्हय, पगार भवार्थाच्या उजवाडान चलतांव. आतां मनशांक एक कुडीचे दोळे आसात वय मू. हे आमकां सगळ्यांक आसात गी नात. कोणी दोळे नातले आसात गी हांगा ना वय मू. सगळ्यांक कुडीची दिश्ट आसा. आनी एक दिश्ट आसा भावार्थाची दिश्ट आनी आत्मीक दिश्ट वय मू. अंतस्करणाचे दोळे उक्ते जावची दिश्ट. आमकां आतां खंयची गरजेची? दोनी गरजेची वय मू. आमचे संवसारीक जिवीत जियोवंक कुडीच्या दोळ्यांची दिश्ट गरजेची. पूण देवाची खुशी करी जी जाल्यार आमकां खाली कुडीची दिश्ट पावता गी? खंडीत पावना. आमचे अंतस्करणाची दिश्ट उक्ती जायची, भावार्थाचे दोळे आमचे उक्ते जायची. आतां सकाळीं वचपाचो नियळ दितना पाद्राबान जायते आमकां दुर्बळ्यांक दान दिवच्या विशयांत न्ही, कश्टादेल्यांक आदार दिवच्या विशयांत, गरजेंत आसल्यांक पावच्या विशयांत, या आमी वांटून दिवच्या विशयांत जायते आमकां शिकवण दिली वय मू. हें कोणाक समजता? कोणाचे अंतस्करणाचे दोळे उक्ते जाल्यात ताका मात्र हें समजता. कुडीच्या दोळ्यान कोण आसा ताका आणखी असत समजना. आणखी तो 10 वर्सां बसून गेलो जाल्यार कुडीच्या दिश्टीन जिये जाल्यार मनशाक हें समजना. तो केन्नाय वांटून दिना, तो केन्नाय दान करिना, तो केन्नाय ताच्या खातीर उणें करून घेना. तुका भावार्थाची दिश्ट लाभला जाल्यार मोगाळ भावडीन एका मनशाची जिणी पळयल्यार करता, एका भयणीची जिणी पळयल्यार कळटा की कळना. कोणाक भावार्थाची दिश्ट लाभला त्या भावाची त्या भयणीची जिणी पळयल्यार कळटा. आतां तुमीच म्हाका सांगा, तुमच्या कुटुंबांत भुरगीं आसात वय मू, प्रायेक आयिल्लीं तरणाटी भुरगीं आसात. जर त्या भुरग्याक भावार्थाची दिश्ट लाभला, अंतस्करणाचे दोळे ताचे उक्ते जाल्यात जाल्यार त्या भुरग्याक मागण्याक वच म्हूण सांगची गरज आसा गी? वेळ येतना मागणें कर म्हूण सांगची गरज आसा गी? या दांतलो एक वांटो दी म्हूण सांगची गरज आसा गी? दुर्बळ्यांक दान दी म्हूण सांगची गरज आसा गी? आमकां कित्याक परत परत सांगाचें पडटा. एका मनशाक आत्मीक दिश्ट लाभला, भावार्थाचे दोळे उक्ते जाल्यात जाल्यार त्या मनशाक देवाची खुशी करूंक कांयच सांगोंक पडना मोगाळ भाव भयण्यानो. तो वेळ येतना मागणें करता. आयतार येताना तो, या शुक्रार येताना तो, या शनिवार येताना तो खंयसर देवाच्या आराधनाक वचोंक आसा तें करता. देवाची हर एक नियमां तो पळता. जाता की जायना? सगळ्यांक जायना. कुडीच्या दोळ्यांत कुडीच्या दिश्टेन जियेत आमकां सगळें सांगाचें पडटा. देखून ही दिश्ट तुका लाभला गी, तुज्या अंतस्करणाचे दोळे उक्ते जाल्यात गी, खरेंच तुका भावार्थाची दिश्ट आसा गी, तुवें पळोवंक आसा, तुवें चिंतूंक आसा. आनी तुका दिश्ट लाभला जाल्यार देवाची महिमा दिवंक, देवाची स्तुती करूंक, ताका आराधना करूंक, ताज्या सुवार्थेन भागीदार जावंक सांगची गरज आसा गी?
कोणाय की सांगची गरज ना. वेळा प्रमाणे तो भाव, वेळा प्रमाणे ती बहीण ती सेवा दिता. मंगळारा दीस घराघरांनी मागणे आसा. एका भावान मागणे करताना सांगले हांवें आयकलें. ताणें सांगलें मंगळार येताना घराघरा मागणे करूंक वचूंक म्हजे आवय बापाय म्हाका सांगनात. बुधवार येताना विनवणेक वच म्हणून म्हजे आवय बापाय म्हाका सांगनात. शुक्रार शनिवार येताना रितीरीक वच म्हणून म्हजे आवय बापाय म्हाका सांगनात. कितेंय बरें करूंक हेरांक आदार दिवंक म्हाका म्हजे आवय बापाय सांगनात. म्हज्या खुद स्वंत कुशेन स्वंत इच्छेन हांव येता म्हूण सांगलें. ताका भावार्थाची दिश्ट मेळ्ळा की मेळो ना. ताका मेळ्ळा. तुज्या उतरां वरवीं तुज्या उलोवण्यांत तुज्या करण्यांत तुका भावार्थाची दिश्ट लाभला की लाभो ना की म्हण कळीत जाता मोगाळ भाव भयणीनो. आमच्या जिणेंत आमी दाखयता. तुका आणखी कोणी जबरदस्ती करतात. वसाचें पडटा, आपयचें पडटा, सांगाचें पडटा, करूंक सांगाचें पडटा. तुका आणखी दिश्ट दोळे उक्ते जावनात. आमी एक बरें घडीत पळयता. इजाया प्रवाद्या भशेन आज आमी आयकलें वय मू. उज्जिया रायाच्या काळार इजाया प्रवादी आसलो. आनी वो उज्जिया राया भशेन ती तुमी आयकलां. एकदम हंकारी आनी गर्विश्ट राय तो. निमाणे पिडेन पडून तो मरण पावलो. आनी तो मरण पावल्ल्या वेळार जेरुजालेमाच्या देवाळांत इजाया प्रवादी आसा. आनी सगळो इस्रायल परत जाय आसा. आतां इस्रायल परजेक राय ना. राय कितें जालो. तेज्या गर्वा वरवीं हंकारा वरवीं पिडेन पडून तो मेलो उज्जिया. आतां सगळ्या त्या इस्रायल लोकांची परजेची खंत कोणाक आयला. आतां इजाया प्रवाद्याक आयली. तो त्या लोकांचें दूख खंत पिडा तांचें निरासपण घेवन तो देवळांत उबो रावला. आतां रायना ह्या परजेक सरेस्पराक कितें जातलें. त्या सगळ्या परजेचें दूख घेवन तो उबो आसा देवळांत. आनी उबो आसतना ताका देवाचें एक दर्शन मेळटा. कितें मेळटा देवाचें. आनी देवाचें दर्शन केदला मेळटा तुका आनी म्हाका जाणान गी. आमी आमची खंत आमची बेजाराय खाली आमचें कुटां म्हूण आमी येता पळया. आमकां देवाचें दर्शन मेळना. तुका हेरांची खंत आसा. हेरांचो भर तुजेर आसा. हेर आत्मे बाचाव जायजे म्हूण तुजें मागणें आसा जाल्यार ही तुजी खंत आसा जाल्यार देव तुका सर्ग उक्तो करता. आनी देव तुका आनी म्हाका दर्शन त्या दाळा दिता. खाली आमी आमची खंत घेवन बसल्यार देव आमकां दर्शन दिना. आमचे आत्मीक दोळे उक्ते जायनात. आमकां भावार्थाची दिश्ट लाभना. इजाया प्रवाद्याक आतां सगळ्या त्या इस्रायल परजेची खंत रायना. कितें करचें. लोक कितें करतलो. सरेस्परा मुखार तो वमतो पडटाना त्या देवळांत ताका दर्शन मेळटा. आमी आयकुया. इजाया चॅप्टर 6 वर्स 1 आनी 2 वाच. उज्जियारायाच्या मरणाच्या वर्सा हांवें सर्वेस्पराक एका उंच शिंवासनार बसलेलो पळयलो. ताच्या नेसनाच्या सोग्यान मंदीर भरल्लें. ताचे वयर आसले सेराफीम. हांकां जण एकल्याक 6 पाकाटे आसले. 2 तांचे मुखामोळ दांपूंक, 2 तांचे पांय दांपूंक आनी 2 उबोन वसोंक. पळया मोगाळ भाव भयणीनो. कितें पळयलें ताणें इजायान दर्शन पळयलें. राय मेला. आतां राय ना. परजा पुरा वाटेर इस्रायल परजाची कोणी मुखेली ना. सगळ्या परजेचो भर घेवन तो उबो आसा. आनी देवा लागीं मागतना ताका सर्ग उक्तो जाता. आनी एक दर्शन तो पळयता. आनी दर्शनान कितें आसा तर सेराफीम पळयता वय मू. पळया आपणाक ते कितें करना आसात ते धांपून आसात. आतां पळया तो ताजी खंत ताजी बेजाराय ताजें दूख घेवन इजाया उबो ना. कोणाचें दूख आसा ताका. त्या परजेचें त्या लोकांचें खंत दूख बेजाराय. सोम्या बापा आतां हांकां रायना. कितें जातलें म्हणून तो खंतीत आसतना ताका दर्शन जाता. आनी दर्शन उगडा पळय जाताना तो दर्शन पळयतना 5वी ओळ कितें म्हणटा. त्या दर्शन पळोवन तो कितें म्हणटा. 5वी ओळ वाच. तेन्ना हांवें म्हणलें हाय म्हजे काटा म्हजो नाश जालो मू. कितें म्हणटा तो. हाय म्हजें काटा म्हजो नाश जालो मू म्हणून. तुमी 1 ते 5 वळ पर्यंत वाचा. ते दोळ पर्यंत तो कोणाचो नाश कोणाचे काटा म्हणटलो. त्या इस्रायल परजेचे हाय काटा तुमचे पातकी राष्ट्रानो पातकी लोकांनो. हेरांचे काटा हेरांची निंदा हेरांचे खबरो हेरांक पातकी म्हणून तो ठरवून आसलो. जेन्ना देवाचें दर्शन पळयलें ताचे आत्मीक दोळे उक्ते जाले. आत्मीक दिश्ट लाभली. भावार्थाची दिश्ट लाभली. त्या दाळा ताणें लोकांक सोडलें. आपूण कसो म्हण ताका पळोवंक लागलो. तुका आत्मीक दिश्ट लाभता जाल्यार तुका भावार्थाची दिश्ट लाभता जाल्यार त्या घडयेंत हांव तूं हेरां विशयांत न्हय तुज्या विशयान तूं खंत करताय. म्हजें तें कितें उणेंपण आसा म्हजें तें कितें अस्कतकाय आसा तें सांडूंक सोडूंक तूं प्रयत्न करताय. आज आयच्या वाचपान तुमी आयकलें मू. जो हेरांक बोट दाखयना जो हेरांक निंदा करिना तर तसल्याक मागीर कसलें आशिर्वादा बेसांव आसात म्हूण तुमी आयकलें मू. हें पयिल्लें जायचें मोगाळ भाव भयणीनो. तुका आत्मीक दिश्ट अंतस्करणाचे दोळे उक्ते जाल्यार तर म्हणच्याची पयली साक्ष जावन आसा. तूं हेरां विशयांत उलोवचें बंद करताय. हेरांचे गुन्यांव दाखोवचें तूं बंद करताय. हेरांची पातकां मेसची तूं बंद करताय. हेरांक
गुन्यांवकार करचे तू बंद करताय आणि तुझे दोळे तुकाच पळयतात, तुझी दिश्ट तुका पळयता. आनी खंयच्या रितीन म्हजें उणेंपण आसा. आज हे इजाया प्रवादी हेरांक दुर्सातलो, हेरांक नश्टी पातकी म्हणटलो, 5 आवाजवरावर एक तो हेरांक दुर्साता, हेरांचे गुन्यांव तो मुखार हाडटा, हेरांक पातकी म्हूण ठरयता. आज ताजे दोळे उक्ते जाले. पयल्या फावटी ताका अंतस्करणाची दिश्ट लाभली आनी आजच म्हणटा तो सोम्या हांव मेळ्ळ्या वांटांचो. सोम्या म्हजे वांटांनी तुका महिमा जायना. भावान सकाळी आमकां काण दिला आनी उतार, तू पाटी येताय तर नव्यान हांव तुजो स्विकार करतलो, व्यर्थ न्ही बगार मोला बी कुत्रां उलयताय जाल्यार तूं म्हजें तोंड जातलोय म्हणून. आनी ह्या विशयान पाद्र्याबानी आमकां मागीर काण दिला वय मू, ना पसंद साल देवा मुखार घेवन मोगाळ भावभयणीनो आमी येता जाल्यार आमच्या अंतस्करणाच्या दोळ्यांक आणखी दिश्ट लाभोना, उक्ते जावनात. खंयची ना पसंद साल हेरांची न्ही, आपणाची, म्हजें तें कितें आसा. रोमांकारांक बरोवन सांपावल म्हणटा वस्वर 2 पयली ओळ आमी आयकोव्या. रोमन चॅप्टर 2 वर्स 1 देखून तू हेरांची जडती करताय मो, तू कोणी जावयेत, हां. पूण तुजी ही करणी समा म्हण जायना. कित्याक हेर करतात त्योच करण्यो तूंय करताय जाल्ल्यान हेरांची तू जडती करताना तुकाच तो गुन्यांवकार म्हूण तीर्प दिताय. ह्या विशयान ते पाद्र्याबान ओडोल आमकां दमन्न सांगले वय मू. सुमार अर्दे वर आमकां नियाळ दिला ह्या विशयान. अंगलाप कोणाच्या विशयान सांगल्या शिवाय जायना, हेरां विशयांत आयकल्ल्या विशयान जायना, या हेरांक दुखयल्ल्या शिवाय जायना. ह्या विशयान जायते आमी आयकलें. पूण हांगा देवाचें उतर म्हणटा, जर आमी हेरां विशयांत उलयता तर आमी आमकांच उलयता, हेरांचे गुन्यांव पळयता जाल्यार आमचे गुन्यांव देव कितें करतलो, ते मेजूंक सुरू करतलो म्हणून. बरें आयकलां तुमी. हिंदीत बरें सांगतात, ये दुनिया अच्छे को धोखा और बुरे को मौका देता है म्हणटा. दुनिया क्या करती है, अच्छे को धोखा देती है और बुरे को मौका देता है, लेकिन परमेश्वर अच्छे को मौका देता है और बुरे को धोखा देता है म्हणटा. ईश्वर क्या करता है, अच्छे को और मौका देता है, बुरे को धोखा देता है म्हणटात. या मोगाळ भावा भयण्यानो, ही संवसाराची आमची मोठवी जिणी वय मो, आमचीच पदकां आमची जी जिणी पळोवंक आमकां पावना, तातूंत आमी हेरा खातीर टायम वेस्ट करता जाल्यार न्ही. थोडे खबरो सांगनात, पूण खबरो सांगतले तांकां लागींच जायची, तांकां पयस करूंकूच जायना. आनी खबरो कोणाक आयकुवची संवय आसल्यार एक तुमी चिंता, तुमकां हेरांचे खबरो हाडून सांगता जाल्यार तुमचेय खबरो वचून हेरांक तो सांगता. कोणाक खबरो आयकुवची संवय आसा ती एक उतार उगडास दवरा. तुजे हेरांचे खबरो हाडून तुका सांगता जाल्यार तुजे खबरो व्हरून हेरांक ती या तो सांगता. आमी कितें चिंता, ओ कितल्या बरो भाव, कितल्या बरी भयण, सगळी खबर म्हाका दिता म्हणून. ना, तुजी खबर तशीच आनी एकल्याक दिता तो, तशीच आनी एकल्याक दिता ती. हें तुका आनी म्हाका कळीत जायची. आनी मात न्ही, हेरांक आमी खबर दितना आमची खबर पुरा कोण घेता, कितें बक्षूंचें आसा पळय ते इल्याक धरता मागीर. आज संवसारांत कशें कशें करून मजा घेवचो लोक आसा. आतां तुमी ते बेलून पळयला न्ही, फुग्गो वय मू, थोडे वारें भरून ताका विकतात वय मू, थोडे तो मोलाक घेवन वयर उडोवन मजा घेतात, थोडे मोलाक घेवन फुटोवन मजा घेतात. कशें कशें मजा घेतात. एकलो वारें घालून फुंकून, एकलो तो मोलाक हाडून आनी एकलो तो माडोवन गुड्डोवन आवाजांतच ताका खुशी. हाच्या संवसारांत ती थोडे खबरो करन, थोडे निंदा करन, थोडे बोटां दाखोवन, थोडे आपुणूच भाग्यवंत म्हणून तातूंत तूं खुशी. देवाक कितें मानवता मेसमना तें ताका खबरच ना जिणयेंत. कित्याक आत्मीक दिश्ट आनकी लाभोंकूच ना. देवाक मानवता तें कळीतच ना. बरें एक उतार आसा, पॉकेटींत कितले पयशे आसात, एकावंटांत कितले पयशे आसतात म्हूण आमकां कळीत जाता वय मू. मेजयेत वय मू, तुजें म्हणजे हांवक कितलें बाकी आसा मेजूंक जाता गी, कळीत जाता गी. फाल्यांचो अवकाश ना मोगाळ भाव भयणानो. आज ब्रदर एंड्रूचें शिकोवण ती सोडया, फाल्यां रिक्सनाचें शिकोवण आयकोन हांव बदलाता म्हूण कोणी बसल्यात जाल्यार, या बाबा स्टॅनीचें शिकोवण आयकोन हांव बदलाता म्हूण कोणी बसल्यात जाल्यार फाल्यांचो अवकाश तुमकां होच अवकाश. पैसे मेजयेत, एकावंटांतले पैसे मेजयेत, पॉकेटांतले पैसे मेजयेत, पूण वेळ, म्हयने, वर्सां कितलीं आसा ते मेजूंक जायना. निमाण अवकाश हर एकल्यांक, म्हाकाय निमाण अवकाश. देखून हर एका शिकवण्यात हांव सांगून वयता, इच म्हजें निमाणें शिकवण फाल्यां हांगा उबें रावतलो म्हाका कळीत ना, कोणाक कळीत आसा, ताका मात्र कळीत आसा. हो अवकाश म्हाका.
आमीच बुद्धवंत या आमीच शाणी म्हणून आमी चिंची नाही चिंताव जाल्यार आमी आणखी कुडीच्या दोळ्यांत आसा या हांव बुद्धवंत हांव शाणो म्हणून आमी चिंता आमी आणखी कुडीच्या दोळ्यांतच जिवन आसा Isaiah chapter 5 verse 21 वाच इसाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 5 वळ 21 वाच हाय तुमचे काटा हां. तुम्ही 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 तुम्हीच बुद्धवंत म्हूण समजतात तुम्हीच शाणे म्हूण लेखतात आतां पळया आतां आमीच बुद्धवंत म्हण लेखता वय मग एक एक आमी कितें चिंता हेरांचे चुकी सोदून ते दाखोवन दिल्यार आमी बुद्धवंत म्हण चिंता तो मनीस बुद्धवंत न्हय मोगाळ भाव भयण्यानो हेरांचे चुकी सोदून आनी एकल्याक वचून सांगतली ती बुद्धवंत ती केन्नाय बुद्धवंत जायनात ती देवा मुखार बुद्धवंत न्हय हे आमीच शाणे म्हण चिंतले थोडे आसात हे कोण म्हण ब्रदर विक्रमान आमकां सकाळी सांगला न्ही की आपलीच बुद्धवंत काय आपलीच इच्छा आपल्याच खुशेन जी येतले ते आनी केदाळारी चिंच्यो आमी शाणेत म्हणून तांकां देव कोण देवाचो सेवक कोण विश्वासी भुरगीं कोण सभा कोण जमत कोण कितेंच कळना कित्याक भावार्थाची दिश्ट लाभोंक ना आत्मीक दिश्ट लाभोंक ना अंतस्करणाचे दोळे बंद आसात देखून हांवच बुद्धवंत हांवच शाणो म्हण चिंतल्या संवसारांत जायते आसात पूण देव तांकां म्हणटा मूर्ख म्हणटा देव तांकां पिशे म्हणटा देव तांकां कितें म्हणटा मूर्ख या पिशे म्हणटा आमी बुद्धवंत केदाळा जाणात की कोणी तुजे चुकी दाखोवन दिता तुजी जिणी सारकी ना म्हण दाखोवन दिता आनी तुजी पत्कां अपराध मेसता आनी तुजे मुखार हाडटा तें वळखून घेताय तर तूं कोण यू आर द वायज मॅन बुद्धवंत तूं ओडोली पाद्राबान आयच्या वाचपान सांगलें न्ही की वस बोब मार म्हज्या लोकांक तांची पत्कां कळीत कर तांचे गुन्यांव कळीत कर आनी तुमी कळीत करतना आयकतात जिणी बदलितात मन बदलितात जाल्यार तुवें सांगीत हांव बुद्धवंत नाही ह्या संवसारी शिकपांत बुद्धवंत काय आमी न्हय देव देवा मुखार तो आनी खालती जाता आमी वळखता आमी बुद्धवंत मोगाळ भाव भयण्यानो देखून बाबा विक्रमान सकाळी सांगले ते उतर ताका वळखून जियेतान आमी सासणीक जिवितांत आसाव ताका वळखनासतना आमी जियेताव निर्भागी जिवितांत मूर्खपणांत आमी आसाव आमीच बुद्धवंत आमी ते शाणे म्हणून चिंतून आमी भोंवताव न्ही संवसारांत कितलो लोक आसा न्ही आमीच बुद्धवंत आमीच शाणे म्हणून काल म्हज्या शेजारा एक भाव आयलो शेजारचोच आयलो आनी एका भावाचें नांव कोण सांगूंक लागलो अंदरो ताणें 40 दिसांक सोरो सोडला रे म्हणून व्हडली तीर मारल्या बरी म्हळ्यार व्हडलें ताका बारी 40 दिसां कांय ना कांय हांवें सांगलें 1 वर्स चड वाचतलो म्हणलें हांवें सोडला जाल्यार 1 वर्स किडनी लिवर वचोन बेगी वेचो 1 वर्स उरतलो म्हणलें व्हडलें कांय तीर मारूं ना म्हणलें हांवें बुद्धवंत म्हण चिंतात 40 दीस रिती रिवाजी पाळूं ना कितें म्हण चिंतात हांव बुद्धवंत हांव शाणो म्हण चिंतात ना उडली पाद्राबान सांगलां तुका कुडीच्या दोळ्यान जी येताना तूं क्रिस्तांव मात्र आत्मीक दिश्ट लाभोंक ना क्रिस्तांव मात्र पूण भावार्थाची दिश्ट लाभला जाल्यार आत्मीक दिश्ट लाभला जाल्यार तूं क्रिस्तांव न्हय तूं कोणाचो जाताय क्रिस्ताचो जाताय हें जायचें तुज्या म्हज्या जिणयेंत हें जायचें तुज्या म्हज्या जिणयेंत खऱ्यांच्या सोम्यांक वळखालाय तूं बुद्धवंत खऱ्यांच्या सोम्यांची स्तुती करताय तूं शाणो ह्या वेळार काळजा मना अंतस्ताला उक्ती कर आयकताय तूं बुद्धवंत हां कितें सांगलां तें मानून घेवंक जिणयेन पळयताय तूं शाणो न्हय संवसारी दृश्टेन आमकां शाणी करता सोमी बुद्धवंत करता सोमी जाणवें दिता तो गेल्या त्या शनवारा पाद्राबान सांगला न्ही की देवाच्या भिरांतीन जियेतल्यांक ताजे सरस्वरचे दोळे पळयतात आनी ताच्या भिरांतीन जियेतना तो तुका जाणवें दिता ती जाणवाय तुका देवाची पदवी कितें म्हण कळीत करता सकाळी बाबा विक्रमान सांगलें एक पटी तूं ताका वळखताय ताका वळखून जियेतना भोंवारी ताजी कृपा तुका वेडो घालता ताजी महिमा तुका वेडो घालता ताजो आधार तुका वेडो घालता ते जाल्यार संवसारी लोक भियेता कंगाल जाता त्या प्रमाणे आमी कंगाल न्हय आमी न्ही जाय की धैर्यादीक तर आमी बुद्धवंत आमी धैर्यादीक तर आमी शाणे देखून मोगाळ भावा भयण्यानो आज हें देवाचें उतर आयकताना तुमी चिंता आत्मीक दोळे म्हणजे उक्ते जालात की अंतस्करणाची दिश्ट म्हाका लाभला की खरेंच हांव भावार्थाच्या दृश्टीन जियेता की या आणखी दोळ्यांच्या दृश्टीनच हांव जिवन हांगा येवन बसून उठून वेता की म्हणून आज आमी चिंचो वेळ आयला आमी आयकुया धर्मदुताची कृत्यां अवस्वर 16 वळ वाच ॲक्ट चॅप्टर 16 वर्स 14 कितें म्हणटा तांचे मदें लिडिया नांवाची एक देवभक्तीन तियातीरा शाराची पितांबर लुगटाचो वेपार करपी आमची शिकवण आयकताली पावलाचे शिकवणेक तिणें गमन दिसारकें सोम्यान तिचें अंतस्करण उगडलें कितें केलें सोम्यान लिडिया म्हणच्या भयणीचें अंतस्करण कितें केलें
पळया शिकवणं ऐकूंक बसला. पाऊल उलयते आसा सुवार्ता प्रगट करते आसा पूण लिडिया बायेक कांय समजना. दाला हरता पुजी इशीन दिशीन पळोवन आसा. जावंक पुरो मोबायल नातले आतां पळया सभेक येतात थोडी मोबायलान भितरल्या भितर मोबायलां पळोवन आसतात, मॅसेज्यो करनच आसतात. थोड्यांक वाचूंक बरोवंक येता पूण बायबल घेवन येनात, हात बांदून बसतात. हाज्या पयल्या बाद्राबानी सांगलां हात पांय घट्ट आसात निट्ट आसात, स्तुती करतना रुका बरींच. मुर्त्यो मुर्त्यो म्हणटात खुद्द मुर्त्यो जातात. हांगा लिडिया बसल्या तुमच्या बरी अशेंच पळोवन आसा, आयकोन आसा पूण अंतस्करणाचे दोळे कितें आसात बंद आसात. देखून शिकवण्याक गमान ना. कोण गेलो, कोण भितर गेलो, कोण भायर गेलो ती पळयत्या. सोम्यांक कळीत जालें. सोम्यांक कळीत जाल्या तक्षण सोमी कितें करता, तिच्या अंतस्करणाचे दोळे उक्ते केल्लेच तिचें गमन खंय वता, पाऊलच्या शिकवण्याचेर वता. तुमच्या अंतस्करणाचे दोळे उक्ते आसात, भावार्थाची दिश्ट लाभला जाल्यार तुजी दिश्ट तुजें मन तुजे दोळे खंय आसतात, देवाच्या उतराचेर शिकवण्याचेर आसतात. मोगाळ भावा भयण्यानो, कुडीचे दोळे बंद जायनात. आज कितलो लोक सभेंत येता, इगर्जेंत येता, सुवार्थेक येता, रेतीर मंदिरांनी येता. 75% लोकांचे आत्मीक दोळे आणखी उक्ते जावनात. भावार्थाची दिश्ट तांकां आणखी लाभोना. जर आमकां लागला तर आमी भागी. कित्याक आमचें गमन खंय वता, सुवार्थेक वता. आमचें गमन देवाच्या उतराक वता. मोगाळ भाव भयणीनो, आनी एक पटी तुजें आनी म्हजें गमन देवाच्या उतराक गेलें, सुवार्थेक गेलें, आमचें अंतस्करण उक्तें जालें जाल्यार मागीर आमचें जिवीत आसा पळय पयल्याचें न्हय, तें कितें जाता, तें नवें जाता, तें बदलाता. तुमचे कितल्या जाणां तुमी हांगा 8 वरां येतात, तुमचें गमन कितल्या जाणांच्या शिकवणेचेर आसा तुमकांच तुमी चिंतून पळया. तुमचे कितले जाणांचे कान दोळे अंतस्करणां ह्या लिडिया भयणी बरी उक्ते आसात गी, तुमी पळया. कितें आयल्यात पळय तुमी, तुमची पिडा शिडा दगद रीण लोन कितें आसा, नालिसाय कारंदाय सोम्याक मानवंतातली जिणी केदळा वेतेली. शिकवणेक गमन दिया, एकच सोमी जेजू पयस करतलो. आज तुमी आयकलां कितें देव सांगता त्या प्रमाणे तुमी उपवास करतात, ताका मानवता जाल्यार मागीर न्ही कसले ब्लेसिंग्स, कसले आशिर्वाद बेसांव आसात. खंयच्याय देवाच्या सेवकान सांगची गरज ना, तुजेर आशिर्वाद आसा म्हूण सांगची गरज ना. तुमी आयका, मानून घेया, पाळा आनी पळया कसले आशिर्वाद आसा पळय आमचेर. गरज ना. पळया कोणाचे दोळे उक्ते जातात, केदळा जातात आमी आयकुया. तिमोथीचें दुसरें पत्र 3:16 आनी 17 वाच. आमचे अंतस्करणाचे दोळे केदळा उक्ते जातात, केदळा आमकां भावार्थाची दिश्ट लाभता. आमी आयकुया 2 तिमोथी चॅप्टर 3:16 आनी 17 वाच. देवाच्या प्रेरणाकार बरयिल्लें सगळें पवित्र पुस्तक शिकोवन दिवंक, हां. सूख केल्ल्यांक बेश्टावंक वा सुखी तिदवंक आनी बरे जिणेची तरबेती दिवंक उपकारता. पळया हें आतां जायत्या रितीर मंदिरांनी तुमी थोडो लोक गेला जावंक पुरो, ह्या युट्यूबार तुमी आयकतात जावंक पुरो, वय मग थोडे पास्टर प्रॉस्पेरिटी सुवार्ता आनी थोडी देवाची उतरां आसात आशिर्वादाची, ती मात्र ते सांगतात. जिणी बदलिया या पाताक रडा, या तुमी देवाक मानूची जिणी जिया म्हणून कोणी सांगतात गी, सांगनात. कित्याक म्हणल्यार सांगल्यार फुडें लोक उणें जाता, सभेक लोक येना. हांव तुमकां सत्य सांगता, हांगा दिल्ल्या बरी शिकवण हेरांच्या सभांनी दिल्यार थंय इतलो लोकय बसचो ना, इतलो लोकय बसोन आसचो ना. आतां हांगाय तुमकां ती खाली आशिर्वादाची उतरां काडन शिराप पाताक मरण कुशीन दवरून आशिर्वादाची उतरांचो तुमकां दिली जाल्यार हांगाय जागो पावचो ना. मोगाळ भाव भयणानो, हांगा बेश्टयताना, तिदविताना, चुकी सारकें करताना तूं वळखताय जाल्यार मात्र, मानून घेता जाल्यार मात्र स्वामी जेजू क्रिस्त तुज्या अंतस्करणाचे दोळे उक्ते करता, तुका भावार्थाची दिश्ट लाभयता. तुजे आत्मीक दोळे उक्ते जातात त्या दाडा. पूण तूं देवाच्या सेवकाक ह्या उतरांक विरोध रावन तें तूं स्विकार करिना जाल्यार तुजे दोळे बंदच आसतले, अंतस्करणाचे दोळे ते केन्ना उक्ते जायना. स्वामी उक्ते करिना ते. मोगाळ भावा भयणी, तुमी खेळगाडींचो ग्रावंड पळयला वय मग, क्रिकेट ग्रावंड आसा, फुटबॉल ग्रावंड आसा आनी हर एक गेमाचे ग्रावंड आसा. एक प्लेयर त्या ग्रावंडांत वचून तयार जाता गी, ग्रावंडांत वचून केन्नाय एक प्लेयर तयार जायना. तो खंय तयार जाता, ग्रावंडा भायर तो तयार जाता. जायतीं वर्सां ताका एक कोच आसता वय मग. हर एका प्लेयराक एक कोण आसता, कोच आसता. क्रिकेट प्लेयर जावं दी, कबड्डी प्लेयर जावं दी, फुटबॉल या टेनीस कोणीय प्लेयर जावं, हर एका प्लेयरा फाटल्यान एक कोच आसता. आनी ग्रावंडा भायर तो कोच ताका शिकयता आसता वय मग.
हर एका वेळा ताका तो कोच आसा पळय त्या प्लेयराक बेश्टोवन तिदवून परत परत ताची चुकी दाखोवन दिवन अशें करूंक नजो म्हण सांगून तो तयार जाता की जायना. उपरांत तो खंय वता, ग्रावंडाक वता, ताजें टॅलंट तो दाखयता आनी ताजी बुद्दोवणकाय तो खेळांत दाखयता. खंयचोय प्लेयर ग्रावंडांत तयार जायना. देखून तुमी तयार जावची केदळा, आमी तयार जावचें केदळा. पवित्र आत्मा तुजो आनी म्हजो कोच जावन आसा. कोण कोच? पवित्र आत्मा तुजो आनी म्हजो कोच. तो हांगा आयिल्ल्या वेळार तुजे चुकी दाखोवन दिता, तुका बेश्टयता, तिदविता. हें तो स्विकार करताय जाल्यार तूं एक बरो आत्मीक प्लेयर जाताय. देवाक महिमा दिवचो खेळगडी तूं जाताय. तुजे वरवीं देवाचें आराधन जातलें आनी त्या दळा तुका कळटलें आराधन म्हणल्यार कितें, देव म्हणल्यार कितें, स्तुती म्हणल्यार कितें, सुवार्ता म्हणल्यार कितें, देवाचो सेवक म्हणल्यार कितें, विश्वासी भुरगीं म्हणल्यार कितें. त्या दळा आमकां समजतलें. काल शिकवण आयकून गेल्ल्या वरवीं कांय जायना मोगाळ भाव भयणानो. अंतस्करणाचे दोळे उक्ते जावन भावार्थाची दिश्ट लाभतना मात्र तुका आनी म्हाका हें सगळें समजता. हें सगळें कित्याक देवान म्हाका आपयलां, देवाचें योजन कितें, सगळें तुका आनी म्हाका कळीत जाता. कित्याक हें उतर कोणाच्या प्रेरण बरयलां? सरेस्पराच्या प्रेरणान बरयलां. हांवें एक फावटी सांगलें न्ही की आतां म्हज्या हातांत पेन आसा आनी हांव बरयतां. कोण बरयता? हांव बरयतां की पेन बरयता? हय पेन खंय? हांव म्हजो हात आसा आनी पेन आसा, हांव बरयता आसा. कोण बरयता? पेन बरयता की हांव बरयता? हांव बरयता. देखून ह्या वस्तेरेचेर जाली बाबा रिक्सानाचो सारको नियाळ दिला. पवित्र पुस्तक कशें बरयलें, देवाचें उतर म्हणलें शिकवण ताजी आसली. आनी ताणें पयले उत्पत्तीचे पयले 5 बूक मैजेन बरयले, कशें बरयले, उपरांत कोणें बरयलें, कशें बरयलें, कितल्या कश्टांनी हें सुवार्ता तुका आनी म्हाका पावली, हांगा वरेक आयली, कितल्या जाणांनी जीव दिला, रगत वरयलें ह्या सुवार्ते खातीर. सुडाळ ताणें सांगलां. एक 40 आनी 2 वरेक 2 जाण वरेक आसूंक पुरो बरयल्ले. पूण तेंच्या हातांत पेन्न मात्र. हात कोणाचो? सरेस्पराचो. बरोवचें मन चिंता प्लॅन कोणाचें? सरेस्पराचें. ते हातांत एक पेन्न मात्र. कोणें प्रवाद्यांनी बरयलां ते देवाच्या हातांत एक पेन्न मात्र, एक हात्यार मात्र. ते प्लॅन कोणाचें? चिंता कोणाचें? आयडिया कोणाचें? सांगलें कोणें? कोणा विशयांत? सगळें सरेस्परा विशयांत. देखून ही सुवार्ता सरेस्पराक संबंध जाली, देवाक संबंध जाले. देवाचें प्रेरणान तूं आसा तें तुवें आयकतना, तें वळखतना, तुकाच तुवें तिदवितना आमी कितें जाता? आमच्या अंतस्करणाचे दोळे उक्ते जातात. भावार्थाची दिश्ट आमकां लाभता. आनी त्या दळा देवाचें योजन कित्याक आमी हांगा आयला आमकां कळीत जाता. देव तुका आनी म्हाका बेश्टयता, तिदविता, सारकें करता. तें स्विकार करतना मात्र आमकां भावार्थाची दिश्ट लाभता. उपरांत देव तुका आनी म्हाका एक हातेरा बरी तो कितें करता? मागीर तो यूज करता. मागीर तो कामां करयता. आमी उलोवन व्हडलें उलोवन कांय जायना. आमी कितले ल्हान जाता पळय. जुवान सांगलें न्ही की ताणें वाडत वचची. हांवें कितें जायची? ल्हान जायची. ल्हान जावचें म्हळ्यार कितें? वळखाची. कितलें आमी वळखता तितलें आमी कितें जाता? तितलें आमी ल्हान जाता. कितलें आमी वळखना ताका तेजी वळख ना पळय तितलें व्हड आमी उलयता. हांवें एपडी सांगलें न्ही तुमकां. ते ट्रेनीर वेताले ते पैणकर वेताना व्हडलें उलयते आसात. एकल्यान म्हळें की हांवें घर बांदलां सैबा आनी खाली टॉयलेटाक 10 लाख खर्च जाले म्हणून लागलो एकलो. त्या दळा आनी एकलो हाजें आयकून तुवें घर बांदलां गी 10 लाख गी. हांवें घर बांदलां खाली टॉयलेटाक म्हज्या 25 लाख गेले म्हणून लागलो आनी एकलो. ताजें आयकून आनी एकलो हो तुवें घर बांदलां गी. हांवेंय बांदलां. वय गी तुज्या टॉयलेटाक म्हज्या खाली टॉयलेटाक 50 लाख जाले म्हणून लागलो. हे व्हडले उलयते आसात. वयल्यान एकलो स्लिपींग कोचार वयर आसलो न्हिदून मजा बरी. ताणें विचारलें न्ही तुमीच उलयतात गी न्ही म्हाकाय काय म्हणून विचारतात गी म्हणून. हो त्या दळा ते एक सांगात म्हणून तुवें घर बांदलाय गी, तुवें टॉयलेट बांदलाय गी म्हणटना ताणें म्हणलें हांवें घरी बांदूंक ना, हांवें टॉयलेटी बांदूंक ना, कांय करूंक ना. सदांय सकाळीं चेंबू घेवन गुड्यार वेता. आनी हांवें वेचो गुडो आसा पळय 50 करोडांचो. कितल्याचो? 50 करोडांचो. आनी तसले गुडे हांव डेली एक बदलीत. व्हडलें उलयतले. जायते आसा संवसारांत. हाज्या पयलें तुमी आयकलां न्ही की व्हडलें उलयतलो. एकलो वचून फ्लायटार बसलो. ताज्या कुशीन एकलो पॅसेंजर आसलो. बसला मात्र वचून बसतना हळी सैबा मनीस पळय सकला पळय मुया बरें दिसतात म्हणून. ताणें म्हणलें चुप राव ते मुयोच फ्लायटान की आणकी उडोवना. पळया आतां मुखार आमी आयकुया. जेजू आसा वय मू. जेजू सांगता ताजे शिश्य आसात वय मू. 3.5 वर्सां जेजू सांगता हे शिश्य आसात. जायतीं जेजून केल्लीं अजपां, अद्भुतां, विस्मितां, आश्चर्यां तांणी पळयल्यांत वय मू. मेल्ल्या लाजाराक जीव केल्लें पळयलां की.
उदकाचेर चलून गेल्या जेजूक पळयलां आंगी वारें उदक शांत केलें जेजूक पळयलां मो सगळें पळयलां सगळें केलां पूण आतां तांची जिणी कशी आसा पळय आमी पळोवया माते वाचवांजेला वसवर 20 आनी 6 ओळ 25 30 आनी 5 जावन 40 आनी 5 पर्यंत आमी आयकुया मॅथ्यू 26 वर्स 35 to 45 वाचून काड पूण पेद्रू जाप दिवन म्हणालो तुजे सांगता म्हाका जीव दिवची गरज पडल्यार हांव तुका नाकारचो ना तेच परी हेर सकट शिशी म्हणाले उपरांत जेजू आपल्या शिसा सांगता गेत्सेमानी नांवाचे एक मळ्याक येवन पावलो थंय तांकां तो म्हणालो तुमी हांगा बसा हांव थंय पेल्यान वचोन मागणी करता पयल्या फावटी एक फावटी सांगलें तुमी हांगा बसा हांव पेल्यान वचोन मागणें करता म्हटलें आनी पेद्रूक आनी जेबेदेवाच्या दोग पुतांक सांगाता घेवन तो मुखार गेलो दुखेस्त आनी कंदिश्ट तो जालो आनी तांकां सांगी लागलो म्हजें काळीज दुकान भरला आनी हांव मरताशी म्हाका भोगता तुमी हांगाच रावा आनी म्हजे सांगाता जागरण करा पळय कितें म्हणलें जेजून म्हजें सांगाता जागरण करा जागेर रावा म्हटलें आनी चिक्के फुडें वचोन तो धरणीर सर पडलो दुसऱ्या फावटी परत्यान मुखार वयता धरणीर सरपडता आनी मागणें करी लागलो म्हज्या बापा साध्य जाल्यार म्हजे वयले संकश्ट पयस सरून दीत तरी पूण म्हाका जाय तशें न्हय बगार तुका जाय तशें जावं उपरांत तो आपल्या शिसा सरशी आयलो परत्यान दुसऱ्या फावटी आयलो आतां मागणेकार फाटी आयलो आनी तेनी दोन आसलेले ते पळोवन कशे आसात पळया एक विस्मीत पळया 3.5 वर्सां ते देवा सांगाताच आसात देवा सांगाताच भोंवतात देवान केली हर एक विस्मितात आनी पळोवनी आणखी तांच्या अंतस्करणाचे दोळे कितें आसात बंद आसात धांपून आसात आणखी भावार्थाची दिश्ट लाभोंक ना आणखी आत्मीक दिश्ट तांकां लाभोंक ना मोगळ भाव भयणीनो देखून आमी मागण्याक येता सुवार्थेक येता हांव सुवार्था परगट करता हांव सेवेंत आसा म्हणलें तक्षण आमकां आत्मीक दिश्ट लाभना हांगा जेजू सांगाता रावनूच तांचे दोळे बंद आसात जेजू सांगता 3.5 वर्सां रावनी सगळें पळोवनी आयकोनी तांचे दोळे आणखी बंद आसात उक्ते जावनात 2 पटी जाले आतां परत्यान मुखार वास तो म्हणालो हे कितें एक घंटो भर म्हजे सांगता जागे रावंक तुमच्यान नुजो जालें जागे रावा आनी तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागणें करा आत्मो तयार आसा तें करें पूण कूड अस्कत परत्यान दुसरे पावटी आतां परत्यान तो पाटी गेलो आनी मागणें करी लागलो तुमी वेळ मेजून रावा एकच वार मागणें न्हय हांगा 1 वार जालें हांगा 2 वरांचें जालें म्हज्या बापा हे संकश्ट हांवें बोगल्या करीत ते निवारूंक साध्य ना जाल्यार तुजी खुशी जावं आनी परत्यान तो पाटी आयलो तेन्ना शिसनी 2 आसलेले ताका दिसले एक 3 वरां ताचें मागणें जालें कितले वरां मागणें जालें जेजूचें 3 वरां दिंबयेर पडोवन मागणें जालें रक्ताचो घाम तो देवलो म्हळ्यार रगत वारेक घाम वचोन काबार जावन कुडींतल्यान रगत वचोंक सुरू जालें मोगळ भाव भयणी हांव कितें सांगता मोगळ भाव भयणीनो न्हिदे विशयांत हांवें उलोवचें न्हय जर आमचे आत्मीक दोळे बंद आसात भावार्थाची दिश्ट आमकां लाभोंक ना आत्मीक दिश्ट आमकां लाभोंक ना जाल्यार वो मागण्याचो जागोगी देवाक महिमा जावचो जागोगी ह्यो आराधनाचो जागोगी वो क्रिस्ताची जागोगी म्हाका कित्याक हांगा आपयलां हें आमकां कांयच कळना हें कांयच आमकां समजना पूर आमकां मंक जाल्ल्या बरी भ्रमे म्हणटात पळय त्या भ्रमेंत आमी आसचे हांगा शिस पळया 3.5 वर्सां ताजेर सांगात रावनी आणखी आत्मीक दिश्ट तांकां लाभोंक ना 45 वर एक वाच कितें म्हणटा पूण तांकां तशें सोड तो परत्यान गेलो कितें केलें लास्ट तेणें पळया 1 पटी जागयलें 2 पटी जागयलें तिसऱ्या पटी कितें केलें सोडलो आनी वयता रावलो न्हिदा म्हणलें ताणें पळया देव आमकां 1 पटी 2 पटी चान्स दिता 3 पटी दिता तिसरे पावटी 1 पटी 2 पावटी फोंडाक गेलो वचमो तो पाटी हाडटा खंय मरणांतलोय पाटी हाडटा खंय मागीर तिसरे पटी देवी चान्स दिना म्हणटा देखून उडोली पात्राबान सांगलें आमकां तांकां 40 दीस मात्र दिल्ले निनिवेच्या लोकांक वय मू ते बदलाले परताले आमकां कितली वर्सां जालीं थोड्यांची 40 वर्सां जावंक येयली जावना ती थोड्यांची 40 वर्सां जावंक येयली कितें म्हणटा जेजू आनी तिसऱ्यान त्या उतरांनी मागणें करी लागलो उपरांत पाटी येवन आपल्या शिसा लागीं म्हणालो कितें आनी किनी 2 विशेव घेतात आणखी 2 विशेव घेतात गी पळया वेळ लागीं पावलो आतां मनशा पुताक दन कोट्या मनशाच्या हातान दितले वेळ लागीं पावलो वायटाचो विज्ञान वराचो काळोखाचो वेळ लागीं पावला तो चुका जाल्यार आमी कितें करीचे
मागणे करीचे म्हणून तो सांगते असा मोगाळ भावबडीनो हे 3 वरां जिजून 3 वरां मागणे केले हे 3 वरां घट्ट न्हिदले पळया 12 जाण आसले वय मू 12 ताणें तिगांक विंगड केल्ले पेद्रू जुआंव आनी जाकोब म्हणे म्हज्या सांगाता हरी एक घडये म्हाका सांगात दितीत आनी म्हज्या सांगाता उबे रावतीत म्हणून हेय फेल जाले निमाणे हेय तेगी न्हिदून पडले ते उरले कितले 9 आसले पळय तांच्या परी हेय जाले पळया ते न्हिदले वय मू न्हिदल्या वरवीं जेजून थंय 2-3 वरां मागणें केलें बापा लागीं कितें मागणें केलें शिसांक कळीत जालें गी कळीत जावना त्या न्हिदल्या वरवीं ते तांकां कांय कळीत जावना तांकां एकच उतार आयकल्लें तुमकां एक वारी जाग्यार रावूंक जावना गी म्हणजे एक उतार मात्र आयकलें देखून ते मात्र आयकलें ताज्या पयलें कितलें तो उलयलो बापा लागीं तांकां आयकलें गी कितें मागणें केलें कळीत जालें गी तांकां कळीत जाल्लें जाल्यार ते बायबलांत बरयतें आसलें आज आमकांय तें कळीत जाता आसलें वय मू पळय तांकांय कळीत जावना आमकांय आज कळीत जावना बापा लागीं जेजून कितें मागलें आमकां कळीतच ना शिसांकय कळीत ना हांगा तशेंच घडटा तुजें आनी म्हजें आत्मीक दिश्ट आत्मीक दोळे उक्ते ना जाल्यार हांगा देव कितें उलयता तें आमकां कळीत जायना मोगाळ भावबडीनो आमी न्हिदून आसल्यार आमी न्हिदूनच वयता आत्मीक न्हिदेंत देव कितें उलयता देव कितें सांगता तें आमच्या गमनाक येना हांगा शिसांगी पळया ते न्हिदून पडले कितें मागणें केलां कितें उलयलां कळीत ना कळीत आसलें ताणें आयकलें जाल्यार तें बरोवन दवरतलें आज आमकां 3 वरांचो बायबल आणकी चड मेळटा आसलो आणखी आमकां कळीत जातालें आमी कशें कश्टा विघ्ना आळमाराच्या वेळार बापा लागीं मागाजे ते मागणें आमकां मेळटा आसलें पूण मेळोंक ना ते जाल्यार आमकां भिरांत ना पळया कुडीच्या दोळ्यांत आमी चलतना आतां चिंता तुमच्या घरांत कोणें हुशार ना भलायकी बरी ना तुमी डॉक्टर लागीं गेल्यात ताणें चॅकअप केलें रिपोर्ट दिलो वय मग रिपोर्ट एकदम कश्टांचो आसा बारी भिरांकूळ आसा म्हणून न्ही गी डॉक्टर म्हणटा कांय चान्स आनी ना म्हणटा कुडीच्या दोळ्यान पळयतना आमी भियेता वय मग पूण आत्मीक दोळ्यान तुमी तो रिपोर्ट पळया डॉक्टरान जायना म्हटलां कोण आसा जेजू आसा आमकां भवार्थाच्या दृश्टीन पळयतना डॉक्टर येना कोण येता जेजू येता कुडीच्या दृश्टीन पळयतना कोण मुखार येता डॉक्टरान जायना म्हणल्यार जायना खंयची दिश्ट बरी हे शीस 3.5 वर्सां जेजू सांगत आसोनी तांचे आत्मीक दोळे उक्ते जावनात अंतस्करांचे दिश्ट तांकां लाभोंक ना आनी एक राय आसा ह्या राया विशयांत आमी पळोवया किर्तनाचो बूक अवस्वर 119 18वी वळवास साम 119 वर्स 18 वो दावीद राय कितें एक मागणें करता पळया उगड म्हजे दोळे आनी तुज्या दमशास्त्राची विस्मिता हांव देखतलो कितें मागता तो देवा लागीं उगड म्हजे दोळे कितें करतलो आतां तुमी म्हाका सांगा तो खंयचे दोळे उक्ते करूंक मागणें करना आसा कुडीचे दोळे ताजे उक्ते आसात की नात उक्ते आसात वय मू बत्शेबाची बायल न्ही सॉरी उरियाची बायल बत्शेबा बरी दिसला की दिसना विणगी आसली बरी दिसला वय मू कुडीचे दोळे बरे उक्ते आसले विणगी आसा म्हणून बरें ताका कळीत जालां खंयचे दोळे बंद आसात पळया म्हाका अजाप कितें जाणान गी ह्या उतरांत राय जाला इतली पर्जा 12 कुळयांची पर्जा ताज्या लागीं आसा राय जाला गद्देर बसला आणखी ताज्या अंतस्करणाचे दोळे उक्ते नात भावार्थाची दिश्ट आणखी ताका मेळोंक ना आत्मीक दिश्ट ना धर्मशास्त्र समजना म्हणटा तो तुमी पळया वो बायबलांतलो सगळ्या प्रास व्हडलो आवास्वर रय मू 119 सगळ्या आवास्वरा प्रास व्हडलो आवास्वर 176 वळी हेतू आसात 176 वळी आसात आनी सगळो अवस्वर ताणें खंयच्या विशयांत बरयला देवाच्या धर्मशास्त्रा विशयांत बरयला देवाच्या उतरा विशयांत बरयला पूण तो देवा लेगीत मागणें करता आनी ताज्या अंतस्करणाचे दोळे उक्ते जावनात अंतस्करणाचे दोळे उक्ते जाल्ले जाल्यार तो राय जावन व्यभिचार करता आसलो गी पळया कशी एक साक्ष आसा पळया कोणाच्या कुडीच्या कोण कुडीच्या दोळ्यांच्या दृश्टीन जियेता तो राय जावं दी अधिकारी जावं दी फुडारी जावं दी तो चुकोवन पडटा पूण अंतस्करणाचे दोळे उक्ते जाताना मात्र आमी पत्कात हावन मोगाळ भावबडीनो ह्या देंवचाराच्या पासांतून आमी कितें जाता विंगड जाता कशें मागता पळय तो राय जाला जाल्यार आणखी पत्कान पडोवन आसा देवान ताका जाय जाल्यार सगळें दिलां देखून तो मागणें करता सरस्पुरा म्हजे दोळे उक्ते कर तुजी विस्मितां धर्मशास्त्रांतली विस्मितां म्हाका पळोवंक फावो कर संवसारांतली विस्मितां जायतीं ताणें पळयलां न्ही पळया माजराचें पील जावं दी या सुण्याचो पेटो जावं दी 7-8 दिसांनी दोळे उक्ते जातात की जायनात तांचे म्हणे उक्ते जातात आमची कितलीं वर्सां जालीं दावीद रायची कितलीं वर्सां जालीं तांचे म्हणे उक्ते जातात आमचे उक्ते जायची न्हय कुडीचे
कशें आणि दाविदान मागणें केल्या आज तुवें आनी हांवें हेंच मागणें करचें. कितें म्हणायचें? आमी सगळीं म्हणया सरस्परा म्हजे दोळे उगड, म्हजे आत्मीक दोळे उगड, म्हज्या भावार्थाची दिश्ट म्हाका लाभय, तवळ तुज्या धर्मशास्त्रांतली विस्मिता हांव पळयतलो. हे हर एकल्यान आमी मागणें करीचें मोगाळ भाव भयण. कशें लिडिया भयण देवाचें उतर आयकूंक बसतना सरस्वरान तिका कितें केलें? तिचे दोळे उक्ते केले, उतराक सुवार्थेक गमन दिशें केलें. आमी हें उतर आयकूंक बसच्या पयलें आमी हेंच मागचें, सरस्परा म्हजे आत्मीक दोळे उक्ते कर, म्हाका भावार्थाची दिश्ट दी, म्हज्या कुडीचे दोळे ह्या वेळार बंद कर. नाजाल्यार आमकां कांय समजना मोगाळ बाबडीन. आमी येतेल्या, आमी वेतेल्या, आमी बसतेल्या, परत आमी येतेल्या. अशेंच सबार वर्सां आमी काडलीं, मुखलीं वर्सां आमची अशेंच वेतेलीं, कांय फायदो जावचो ना. आनी पळया, आनी एक विशय ऐकूया. माथेवाचो वांजेला वस्वर 10, मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 10 to 11 to 13 आमी ऐकूया. माथेवाचो वांजेला वस्वर 10 ओळ 11 ते 13 वास. खंयच्याय शारांत वा हळ्ळीन तुमी रिकतस, थंय कुशीन तुमकां स्वागत दित तसलो मनीस कोण म्हूण समजून घेया, आनी थंय सोबायर सन वससर तांगेर रावा. त्या घरान तुमी भितर सरतना समाधान ह्या घराक म्हणून वंदन करा. त्या घरची तुमकां स्वागत दितीत जाल्यार तुमी मागलेले समाधान तांचे सवय रावो. पूण ते तुमकां स्वागत दिनात जाल्यार तुमचे समाधान तुमकांच पाठी येवं. पळया, आतां हांगा फादर जेरीन घरा घरा वचून तांणी मागणें करूंक सुरू केला वय मू. आतां कितले 2 म्हयने जाले की वय 2-3 म्हयने जाले. आनी तुमी जाणात उणें म्हणल्यार एक 15-20 जाणां आसतात, चड म्हणल्यार 25-30 जाणां वर. आतां आमी सुमार घरांनी आमी तांच्या सांगाता गेल्या. उणें म्हणल्यार 15 जाणां आसात चर एका घरा. मागीर चडावत 20-25 जाणांचो आसात, 30 जाणां वयर आसतलीं आसात. पळया मोगाळ बाबडीनो, पाद्र्याब घरान घर वेतात आनी तांच्या सांगाता भावार्थी लोक वेता वय मू. हर एक भावार्थीच वेची, भावार्थी भुरगीं देवाची वळख खाल्ली भुरगींच वेची मागणें करची. पूण हांव कितें सांगूंक सोदता तुमी जाणात की आमी खंयच्या घरा गेल्या पळया, आमी मागणें करता पळया, त्या घरची मनशां आशिर्वाद जोडूंक योग्य ना जाल्यार आमी केल्ले मागणें तांकां फावो जायना. आमी कितें आशिर्वादां दिलीं पळय, तांकां भलायकी मागली पळया, तांकां बरेंपण मागलें पळय, तें आमच्या संगाच पाटी येतलें म्हणटा. बेजार करिनाका, ती एक सत गजाल जावन आसा. आमी ज्या घरा मागणें करूंक वेता त्या घरचो लोक, त्या घरची मनशां देवाक वळखनात, देवभ्रांतींत नात, या तांकां खरेंच तांच्या अंतस्करणाचे दोळे उक्ते नात जाल्यार आमचे खंयचेच आशिर्वाद तांचेर पडना. आमचे संगताच ते आशिर्वाद कितें जाता? पाटी येता. देखून मागण्याक आपयतना मोगाळ बाबन होडोली पाद्र्याबान आमकां सांगलां खाली तेसावां बरोवन घाल्यार पावना. त्या तेसावां सांगता तुवें आनी हांवें कितें करीचें? मागण्याक उबें रावाजे. आमी वेळ दिचे मागण्याक, आमी वेळ दिवंक आसा. पळया, बेजार करिनाका. म्हजो एकलो कजीन भाव आसा, म्हजो कजीन भाव आसा, तो केदार फोन करता, बॉम्बे आसा. आमी एक दीस उलयतना ताणें म्हणलें हांव रेतेरीक बाय सरलो म्हणलें. ताका हांवें म्हणलें ओ रेतेरीक वयता न्ही, म्हजे खातीर मार्क्स बा म्हणलें हांवें. ताणें कितें सांगलें जाणात गे म्हाका? सांगता आंद्रो तूं चलताय, हातपांय हलतात आनी उलयताय, तसल्या मनशां खातीर हांव मागना. हांवें मागचें खाली ICU तसल्या मनशां बसत मुखार लागलो. ICUंत कोण आसा पळय ताका उलोवंक जायना, ताका चलोवंक जायना, ताजी बगणां ताका देवाक कळीत करूंक जायना, तसल्या बसत मात्र हांव मागता म्हणा लागलो. एक पडी चिंतन म्हाका वयशे बगले. तुमकां कशें बगले? कोणा खातीर आमी मागाची? तुका चलोन येवंक जाता, तुजे दोळे दिसतात, तुजे पांय हलतात, येवंक तुका टिकेटीक पयशे आसात, कार आसा, बायक आसा, तुजे खातीर आमी मागाची की? मागल्यार मेळना. उडोली पाद्र्याबान सांगलें जायती 6-7 जून म्हयन्यांत हांव तिंच मागणी त्या सावां पळयतां. कित्याक? आमी बरोवन घालून येता पूण आमी तातूंत भागीदार ना. आतां ही सुवार्थ हांव तुमकां परगट करनासा, ह्या सुवार्थे प्रकार म्हजी जिणी ना जाल्यार तुमकां बडाबडा जातलें. ताका अर्थ ना. त्या प्रमाणे जिवीत तूं जीवन उलयतना महाप्रधान तूं अर्थ आसा मोगाळ बाबडीनो, आनी उलयतले की आयकतले कितें बरेंपण आसा. देखून मागणें आमी खाली भावार्थी लोकांक गेल्यार पावना, देवाचो आशिर्वाद आसलो मनीस गेल्यार पावना, या देवाची वळख आसलो मनीस गेल्ल्या घराय तांकां वळख, तोच स्वागत आमी देवाचो करता म्हणल्यार तुमी तोच स्वागत देवाचो करूंक आसा. त्या भावार्थान तुमी आसूंक आसा, त्या मागण्यान देवभिरांतीन तुमी आसूंक आसा. हांव तुमकां सांगता
म्हज्याय घरा पाद्र्याब आनी ती मागणें करूंक पाद्र्याबा सांगता मागणें करूंक म्हज्याय घरा आयिल्ली केन्ना म्हज्या घरा मागणें म्हाका बरेंच जालां बरें जावनूच आसा आजकाल कित्याक ते आशिर्वाद जोडूंक हांव आनी म्हजें कुटुंब योग्य आसलें देखून आमकां ते आशिर्वाद मेळना हां कितलीं वर्सां 4 बसां बदलून आमी येवनूच आसा आणकी बंद करूं ना तुमी ते आशिर्वाद जोडूंक योग्य जाल्ली मनशां जाल्यार ते आशिर्वाद तुमचेर आसतलें तुमी योग्य ना जाल्यार ते आशिर्वाद देवाच्या मनशां सांगता कितें जातलें ते पाटी वयतले पूण ते तांकां मेळटलें 15-20 जाणां मागणें करूंक आयल्यान पळय तांकां खंडीत ते आशिर्वाद आसतले तुमी पळया विनवणेची मागणें करतल्यांक आनी 1-2 वर्सां भितर पळया ती कशीं जातात पळया ती कित्याक जायत्या घरांनी मागले आशिर्वाद तांकां मेळना कोणाक पाटी येता तांकांच पाटी येतले कोण मागणें करतात कोण तातूंत ती जिणी समर्पीत केल्या त्या भावार्थान जी येता तांकांच्या आशिर्वादा बेसावा मेळटली देखून हांगा जेजू स्पश्ट सांगता शी सांगी हर एकल्यांक तुमचे आशिर्वाद मेळचे ना पावो जावचे ना ते आशिर्वाद जोडूंक योग्य जाल्यार मात्र ते आशिर्वाद वेतले नाजाल्यार तुमचे सगळे ते आशिर्वाद पाटी येतले म्हणटा देवाचे हरी एक उतार सत वैगी न्ही सोम्यांचे हरी एक उतार सत जेजून खंय तरी बायबलान सांगला पळय सतच हांव तुमकां सांगता म्हणून ते 2 पटी वाचीची कित्याक जेजू सत वय मू तो सतच हांव तुमकां सांगता म्हणटा तो आनीक सत आसता डब्बल सत आसता ते चीत दिवन आयकाचे ते 2 पटी वाचीचे आमी ना जाल्यार आमचे आत्मीक दोळे बंद आसात भावार्थाची दिश्ट आमकां लागोंक ना देवाची सारकी वळख ना तुमी पाद्र्याबाक आपया आनी 4 ब्रदरांक आपया आनी 100 लोकांक आयकया आपया आमकां कांय बरेंपण कांय जावचें ना पयले आमी योग्य जायची सरेस्पराक ती समर्पीत जाल्ली परज आमी जाल्यार मात्र ते आशिर्वाद आमकां मेळटा मोगाळ भाव भयण्यानो ना जाल्यार आमकां ते फावो जायना आमी आयकोवया लुका 20 आनी 4 वोळ 30 आनी 32 वाच लूक चॅप्टर 24 वर्स 30 आनी 32 वाच उपरांत तांचे सांगता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो अर्गां दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो तेदवा तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी ताची वळख धरली पूण तो तांच्या दोळ्या मुकलो ना पैंच जालो पळया हे 2 जाण शिस वय मू जेजूक कुर्सार मारले उपरांत पुनर्जीवनपण जाल्लो जेजू एम्मासाच्या वाटेर चलोवन वयताना हे 2 जाण शिस आसात वय मू हे शिस कोण तुमकां कळीत आसा मू जेजू सांगताच आसले ताणें केल्ली हर एक विजमितां अद्भुतां पळयल्यान ताका कुर्सार मारता वरेक ताच्या सांगात आसले जाल्यार पळया पुनर्जीवनपण जाल्लो जेजू तांच्या सांगाताचो चलता आनी जाल्ली हिस्ट्री पुरा सांगता की सांगाना पुरा हिस्ट्री सांगता 3.5 वर्सां कितें हिस्ट्री जाली पुरा सांगता सगळो पवित्र बायबल सांगल्यार तांकां जेजूची वळख मेळटा की कित्याक मेळना तांच्या अंतस्करांचे दोळे बंद आसात तांकां भावार्थाची दिश्ट आणकी लाबोंक ना पळया जेजू पुरा बायबल सांगता घडिता सांगता सगळें ताज्या विशयी सांगता जाल्यार तांकां कांयच समजना थोडो लोक पळय हांगा रेतेरी घेवन बसता आमी उलयता कांय समजना तसोच चवटून पाटी वेत कोणा विशयांत उलयले कितें उलयले तो जेजू कोण देव कोण कुर्साचें मरण कितें पुनर्जीवनपण कितें कांयच समजना तांकां निमाणे जेजू ही हिस्ट्री पुरा काबार जावन येताना कितें करता तांचे अंतस्करांचे दोळे उक्ते करतात हो समींच तो जेजूचो तो स्वामींचो तो उक्ते जायना जाल्यार मोगाळ बाबडी न्हू आमकां खरी वळख स्वाम्यांची जायना येवन बसता आयकना पाद्र्याब सांगता न्ही की 1.5 वर अशेंच आसतात दोळ्याक दोळे मेळोन आयकतात पुरो आयकतात पण स्वाम्यांची वळख जायना आमची वळख जावंक पुरो आमची वळख जावची गरज न्ही कोणाची वळख जायची स्वाम्यांची वळख जायची क्रिस्ताची वळख जायची ताची वळख जावना शिसांकी जावना ह्या 2 शिसांकी जावना 3.5 वर्सां रावल्यात सगळें पळयलां थोड्यांकी जायना वळख जायनातलें की सेवेंत रावूंक की मागीर जायना भावार्थांत रावूंक की तांकां जायना पळया कन्नडांत बरें सांगतात विश्वासी बेरे शिष्यारू बेरे म्हणटात विश्वासी ಬೇರೆ ಶಿಷ್ಯರು ಬೇರೆ आता तुम्ही सांगा ವಿಶ್ವಾಸಿಗಳು ಯಾರು ಶಿಷ್ಯರು ಯಾರು ಬಂದು ಹೋಗುವವರು ವಿಶ್ವಾಸಿಗಳು आत्मिक कण्णू तेरेदವರು शिष्यरू समजता मग येवन वेतेले कोण ते विश्वासी पूण तुझे आत्मिक दिश्ट तुका लाभला जाल्यार तूं कोण शिष्य जाताय शिष्य आमी खाली विश्वासी जावन उरोंक जायना हर एक हप्त्यान येवच्यानी वेचे आमी कितें जायची शिष्य जायची शिष्य कित्याक शिष्य आमी जाता आत्मिक दिश्ट आमकां मेळ्ळ्यार मात्र आमी शिष्य जाता आनी ताजी खरी वळख तुका आनी म्हाका जाता आमी ते कंतार म्हणटा न्ही म्हजो शिष्य जावच्या
खोशी ओरताय घे कोरीस तुझो पाटलाव कर मोजो. ते ಕನ್ನಡಂತ ಕನ್ನಡದ ಬರೆಯತ್ತ ಸಂಗು ಕಂಕುಳದಲ್ಲಿ ಇದ್ದದ್ದು ಬೇಕು ಮೇಲೆ इद्दದ್ದು ಬೇಕು म्हणतात. खांकेंत असलें जायचे वयर असलें जायचे म्हणतात. दोन्ही धरूंक जाताय एक म्हणे खंयचे आता खांकेंत समजा मग कोंकणी खांकेंत असलें जायचे वयर असले ಕಂಕುಳದಲ್ಲಿ ಇದ್ದದ್ದು ಬೇಕು ಮೇಲೆ ಇದ್ದದ್ದು दोन्ही मेळटाय एक खंयचे म्हणे सोडल्यार मात्र तुका खऱ्या क्रिस्ताची वळख जाता. तुका संवसारी जाय जेजू जाय म्हणल्यार आमकां जायना. एक सोडीची एक धरीची नाजाल्यार अशेंच आमी येता बसता वेता ओदा पडटा ओदा बांदा पडटा बांदा. कितले वर्सां जालीं तशें ओदा पडटा बांदा पडटा. पळया ओदा पडटा बांदा पडटा जुवांचे पयले मात्र वसर 2 एक दिसा बी वळयका. 1 John chapter 2:19 कितें म्हणटा ऐका. हर एक आमचे न्ही मोगाळ भाव भयणीनो. हे मनीस नीज जावन आमच्या पंगडाचे नाही. हे मनीस नीज जावन आमच्या पंगडाचे नाही. देखून आमचे तावन ते पयस सरले. आमचे तावन ते पयसरल्यात. आमच्या पंगडाचे ते जाल्ले खरेंच आमचे पंगडाचे आमचे सांगाती ते जाल्ले जाल्यार आमचे सवेंत ते रावते असले. आमचे सवय ते रावते आसले. अशें तांचे मदले कोणच आमचे मदले नाही म्हूण स्पश्ट जाला. तेणीच स्पश्ट करून दिलांगी दिवना. हांव तुमकां आतां दाखलो दिता. म्हाका म्हाजें जाल्लें घडीत म्हजे विशयान तुमकां सांगता. तुमी जाणात फादर जेरी सांगात आतां 12 वर्सां पयले लॉकडावना पयले जायती भाव भयणी आसली पळय सेवेंत आसली गी ना. हांगा आल्तारी सेवा दिला गी दिवना. कंतारा म्हटल्यार ते गायन मंडळींत आसली हांगा शिकवणी दिला बावडताची साक्षी दिला वय मू. आतां तुमी जाणात ही शिकवण ह्यो कॅमेरा सगळ्या संवसाराक दाखयता वय मू. आतां हालीं एका गल्फांत सगळो लोक म्हळ्यार जायतो लोक गल्फांत आयकता. जायत्यांनी सबारांनी म्हाका फोन करून विचारता. आतां पळय हांगा ती युट्यूबार पळयतात आल्तारीर आसली कांतारा म्हणटली आसात शिकोणदार आसात भावार्थात हे पुरा युट्यूबार लोक आयकता. आतां आमच्या बरी तो लोक खाली आयकोन वचना अनेक सनवारे ते पुरा तांकां गमनांत आसता आनी भायल्या गांवांत आयकतले चीत दिवन आयकतात. थंय कश्टांत दुखा विघ्नान वरान ते आसात देखून तांकां बरें देवाचें जर कितें जाता बरें भितर रिकता बरें ते जिरयतात. 12 जाणांनी म्हाका विचारलां ब्रदर म्हाका फोन करता 12 जाणांनी म्हाका फोन केला. ब्रदर ती भयण आसली न्ही गी सेवेंत ती आसा खंय आसा आतां दिसना सुमार तेंप जालो. मागीर तो ब्रदर आसतलो न्ही गी तो शिकवण दितलो आतां तेजी शिकवणी येना ब्रदर कितें जालें त्या ब्रदराक कितें जालें. आनी एक ब्रदर आसतलो न्ही गी तो शिकवण दितलो ब्रदर आतां कित्याक दिना. ती भयण आसली न्ही ब्रदर भावताची साक्ष दिला आतां ती भयण येना साक्ष दिना. 12 जाणां विशयान म्हजे लागीं उलयतना हांवें हेंच सांगलां भावा कुडीचे दोळे मात्र तांचे उक्ते आसले. कुडीचे दोळे उक्ते दवरून ती सेवेंत आयिल्ली सुवार्थेंत आयिल्ली तांकां रावोंक जावना. तांचे आत्मीक दोळे बंद आसले. भावार्थाची दिश्ट तांकां मेळोन देखून परत्यान ती पाटी संवसाराक गेली म्हणचे हांवें 12 जाणांक हांवें सांगलां. परत्यानी हांवें सांगलो ह्यो लोक युट्यूबार आयकतलो म्हाका 12 जाणांक हांवें सांगलां. आमी खाली कुडीचे दोळे उक्ते दवरना आमी सेवेंत सुवार्थेंत साक्षेंत रावोंक जायना. हांगा देवाचें उतर म्हणटा कोणाचे आत्मीक दोळे उक्ते जावना ते आमचे सांगाती न्हय आमच्या पंगडाचे न्हय ते आमचे न्हय म्हूण तांणी दाखयलां गी दाखोवंक ना दाखयलां तांणी. देवाचें उतर म्हणटा कोणी एकलो गेलो म्हण बेजार जावचें न्हय कोणी एकलो गेलो म्हण खंतीन आमी भरचें न्हय. तुज्या भावार्थाचेय दिश्ट तुका लाभला आत्मीक दिश्ट लाभला जाल्यार तूं केन्नाय सोडून वचा न्हय. तूं सभेंत रावा न्हय कोणा सांगात रावताय क्रिस्ता सांगात रावताय. हांव ह्या सभेंत ना हांव कोणा सांगात आसा. हांव फादर जेरी सांगात ना कोणा सांगात आसा. हांव सभेंत ना हांव मनशां सांगात ना क्रिस्ता सांगात आसा जाल्यार म्हाका कोणाचोच सांगाताचो कांयच फरक पडना मोगाळ भाव भयण्यानो. आं आनी कोण गेला तांकां आत्मीक दिश्ट लाभोंक ना. खरी क्रिस्ताची वळख तांकां जायनासतना ती सेवेंत आसली. हांव सेवेंत आसतलो कित्याक क्रिस्त म्हाका कोण म्हण तांकां कळीत ना. कळीत आसल्यार ती सोडून वचनात. कोणाक कळीत जालां क्रिस्त कोण म्हण ती न्हिदोन पडनात. ती भावार्थांत जागी आसतात. क्रिस्ताचो आनी म्हजो संबंद कितें म्हण कोणाक कळीत जाला ती आत्मीक न्हिदेंत आसनात ती जागी आसतात. हां ती सांगात सोडिनात. देखून हांवें 12 जाणांक सांगलां ती भयण तो भाव ती कुडीची दिश्ट घेवन ती सेवेंत आयिल्ली पूण ताका इल्लेशें सोसूंक मेळटाना थंय रावोंक जायना. जावंक परत सोसूंक मेळटाना ह्या पिड्यात कितें जाताना 12 हांवें सांगलां. देखून तुमकांय कोणाकय सवाल आसा जाल्यार ती भयण कित्याक ना तो भाव कित्याक ना तो ब्रदर कित्याक ना तुमकां दोस्ता जाल्यार परत्यान आयका ती वळ परत्यान वाच तुमकां लोकांक. हे मनीस नीज जावन आमच्या पंगडाचे न्हय आमच्या पंगडाचे न्हय
देखून आमचे तावन ते पयस देखून सरले आमच्या तावन ते पयस गेले आमच्या पंगडाचे ते जाल्ले जाल्यार खरेंच आमच्या पंगडाचे जाल्ले तांचे आत्मीक दिश्ट तांकां लाभली जाल्यार भावार्थाची दिश्ट तांकां लाभली जाल्यार आमचे सवेंत ते रावते आसले कष्ट जावं सुख जावं आमचे संगतात ते रावते आसले अशे तांचे मदले कोणच आमचे मदले नाही म्हूण तांचे स्पश्ट मदले जाला. कोणच आमच्या मदले नाही म्हूण ताणीच स्पश्ट केला मोगळ भाव भयण्यानो ताणीच स्पश्ट केला देखून आम्ही स्वार्थेंत आसा या देवाच्या सेवका संघात आसा सभेत आसा हें गरजेचें न्ही आमचे आत्मीक दिश्ट आमकां मेळ्ळ्या की भावार्थाची दिश्ट आमकां लाभल्या की हें गरजेचें आमी आयकोवया सकाळीं तुमी आयकलां रायाचें 2 पत्र 6 वळ 14 तावन 17 पर्यंत वाच होडोल आमी 16-17 वाचले 14 तावन वाच 2 किंग चॅप्टर 6 वर्स 14 to 17 आमी आयकोवया वाचून काड आरामाच्या रायान ते गोड्या आणि रथां सवे एक बलिश्ट सैनिक दळ धाडले ते रातच्या वेळार आयले आणि तांणी शहराक वेढो घालो दुसऱ्या दिसा सकाळी फुडें देवाच्या मनशाचो सेवा कुटून भायर गेलो तेन्ना ताणें सैनिक दळान गोड्या आनी रथां सवे शहराक वेढो घाल्लो ते पळयले ताणें एलिशाक म्हळें हाय म्हज्या धन्या आमी कितें करचें एलिशान जाप दिली भिये नाका तांचे सवय असलेल्या प्रास चड आमचे सवय आसात तांचे सवय असलेल्या प्रास चड आमचे सवय आसात उपरांत ताणें प्रार्थना केलें उपरांत ताणें प्रार्थना केलें सर्वेस्परा ताणें पळोवचे खातीर ताचे दोळे उक्ते कर आमी कितें करीजे सरेस्परा ताणें पळोवच्या खातीर तिणें पळोवच्या खातीर तांचे आत्मीक दोळे हांगा पळया एलिशाचो सेवक कितली वर्सां ते एलिशान कसली अजापा केलां पळय मो जॉर्दानाची न्हंय ताणें 2 कुडके केल्ली पळयला ह्या सेवकान जाल्यार आजे दोळे ननाला बंदुंडू ननाला तेरे दिजी ओपनातच कितली अजापां पळयलात आणखी ताजे दोळे बंदूच आसात उक्ते जावनात थंय सगळ्या सर्गींची फौज सकला देवला पूण हाका कुड्ड्याक दिसना कोणाक दिसता एलिशाक दिसता प्रवाद्याक दिसता तुजे आत्मीक दोळे उक्ते असल्यार मात तुका देवाची फौज दिसता सकाळी ब्रदर विक्रमान सांगला तुमकां नांदरा देवाचो आदार दिसना भियांतच आसता तुमी कवजणच तुमी आसतात म्हाका भारी अजाप इतल्या व्हडल्या प्रवाद्या सांगात आसा पूण सेवकाचे दोळे कितें आसात बंद आसात जेजू सांगात शीस आसले तांचे दोळे बंद आसले बरेंच आमी कितले वर्सां जावन येता मोगाळ भाव भयणीनो आज ह्या सेवका बरें आमचे दोळे बंद आसात गी आमकां ते आत्मीक दिश्ट लाभोंक ना गी आमी आणखी धैर्यादीक जावं ना गी आज आमकांच आमी सवाल घालूंक आसा आतां धाकल्याक सांगता फादर जेरी आमचे सांगात आसात वय मो आतां आमचे आत्मीक बापय हात दवर मागणें करतना लोक बरें जाता घरा घरांनी वचून मागणें करतना लोक बरें जाता मात्र न्ही हांगासर मागणें करतना लोक बरें जाता डिलिव्हरन्सी करतात वय मो जायत्या देवसारांक तांणी भायर गेला इतलें पुरा केलां हांव इतले वर्सां तांच्या सांगात रावन हांवेंच पातयना जाल्यार हे हांवेंच पातयना जाल्यार इतले वर्सां जावन हांव तांच्या सांगात आसा तांणी केलें सगळें म्हाका कळीत आसा आयकलां पळयलां पळोवन हांवच पातयना जाल्यार आणखी म्हजीच आत्मीक दिश्ट बंद आसा जाल्यार हांव हेरांक वचून सांगता जाल्यार ना सायबा म्हाका काय अशें बोगाना कळ्ळें हांवच सांगता जाल्यार म्हजे आत्मीक दोळे उक्ते जाल्यात गी ना तुमी इतले वर्सां येवन आयकून तें बोळ कितें ती सकत कितें तो अभिषेक कितें कशी एक सकत म्हूण तुमकां आणखी कळीत जावना जाल्यार तुमी आणखी भिवकुरी आसा जाल्यार आत्मीक दिश्ट आमकां लाभल्या गी लाभोना हें गरजेचें मोगाळ बाबडी न्हू पळय आमी सुवार्थेंत आसा सेवेंत आसा कितले वर्सां जावन आसा हें गरजेचें न्हय आमी धैर्यादीक जाल्या गी आमची आत्मीक दिश्ट लाभल्या गी खरेंच देव आनी सगळो सर्ग म्हज्या आदाराक आसा म्हण आमकां भोगता गी हांगा आयल्या उपरांत बायबल दिसाची कितें दिसाची बायबल दिसाची कांताराची बूक दिसाची ताज्या हातांत आसा म्हज्या हातांत ती येजी तो कांतारा म्हणटा हांवें म्हणाजे तो सम्याक महिमा दिता हांवें दिजे तो साक्ष दिता हांवें जायजे हें आमच्या मतींत हांगा येजे त्या जाल्यार आमी संगीत आमच्या भावार्थाची दिश्ट आमकां लाभल्या अंतस्करणाचे दोळे आमचे उक्ते जाल्यात म्हणयेत ना जाल्यार तुमकां कोणी साडी बरी आसा कानाचें बरें आसा म्हणटाना घर बरें आसा म्हणटाना तुमी ताजे खातीर कितें करचें त्या भावाची दिश्ट दी त्या भयणीचे दोळे उक्ते कर सोम्या एलिशा प्रावद्या बरी मागाचे मोगाळ भावा भयण्यानो आमी मागाचे इसाया प्रावद्या बरी त्या लोकांची परजेची खंत घेवन त्या वेळांत आमी उबे रावाचे सरेस्परा आत्म्यान आस जावन आसात बचाव कर तांकां म्हणून दर्शनान तो पळयतना तो थाका वळखाता हे गणन शास्त्र अवस्वर 22 वळ 30 आनी 1 आमी आयकूया गणन शास्त्र अवस्वर 22 बुक ऑफ नंबर्स चॅप्टर 22 वर्स 31 वाच एक प्रवादी आसा एक गाडाव आसा पळया आमी
तेन्ना सर्वेस्परान बालामाचे दोळे उक्ते केले. हां. पोत्यांतली भायर काडलेली तालवार हातीक घेवन देवाचो दूत रस्त्यार उबो रावलोलो ताणें पळयलो आनी तो धरणीर साश्टांग सर पडलो. पळया तुम्ही 22 तान घरा वचून वाचा ते आतां वेळ ना 22 तान तुम्ही 31 पर्यंत वाचा. थंय कोण आसा? एक बालाम आसा वय मो आनी एक कोण आसा? गाडाव आसा. बालाम कोण? प्रवादी. आनी एक व्हडले आशिर्वाद ताजेर आसले. कितें आशिर्वाद घाला रे लोकांक मेळटले. ताजे जिबेरच आशिर्वाद आसले बालामांचे. पूण कितें करता तो? पयशां खातीर बालाक म्हणच्या रायल की पयशे घेवन आशिर्वादा बदलाक तो कितें करता? शिराप घालूंक ट्राय करता. आनी तें पुरा करन येताना तो गाडवार येता वय मो. पळया हांगा कितें जाता की म्हळ्यार प्रवाद्याचे दोळे बंद आसात, गाडवाचे दोळे कत्तेगिंत हांव किळाक बारदो म्हणटात कन्नडांत. प्रवाद्याचे दोळे बंद आसात. एक देवदूत तालवार घेवन उबे रावला. गाडवाक दिसता, कोणाक दिसना? प्रवाद्याक दिसना. एक पोटी आमी थोड्यांक आमी चिंता, ओ भाऊ ही भयण बारी शांत थंड ती कांय उलयनात म्हणून आमी चिंतूनच आसता. पूण एक दीस ती अशीं उलयतात न्ही गी, तुजें तोंड बंद करतात. कित्याक? त्या जाल्यार तुजे दोळे उक्ते जातात की जायनात? तुवें कितें चिंतिल्लें? ही भयण बारी शांत, तो भाव बारी शांत, तोंडान बोटां घाल्यार उलयनात म्हणून चिंतिल्लें. पूण एक दीस ती अशीं उलयतात की तुजे दोळे उक्ते जातात की जायनात? जाता. त्याच प्रमाणे हांगा प्रवाद्याचे दोळे बंद आसात. 3 पोटी गाडवाक दिसता पूण प्रवाद्याक दिसना. ते गाडाव वाट बदलितना वो गाडवाक कितें करता? मारता. हे गाडाव म्हणटा दाय ग मारे अंक दाय बोट्टुवा म्हणटा. म्हाका काल्या मारताय? तुजे दोळे बंद आसा, तूं म्हाका कित्याक मारताय? ते देवदूत तालवार घेवन आसा म्हणटा. कोणाक दिसता? कोणाक दिसना? प्रवादी जाला पूण आत्मीक दोळे कितें आसात? बंद आसात. अंतस्करणाचे दोळे कितें आसात? बंद आसा. देवाचो आधार ताका दिसना, देवाचो दुस्मान ताका दिसना. एक संवार करचो दूत आयला ताका कळीत जायना. तो ताजीच जिणी जीवन आसा. पयशे करिया प्रवाद करिया, पयशे करिया प्रवाद करिया, हेंचो तो चिंतून आसा. देखून तुमी 22 सारकें वाचा, सारकें कळटा. ते गाडाव मागीर कित्याक तूं म्हाका मारताय, कित्याक तूं म्हाका मारताय म्हणटा. तें गाडवाक उलोवची सकत दिता देव. गाडवाक दोळे उक्ते करता. पूण प्रवाद्याचे दोळे कितें आसात? आमी अशें जावं नजो. एक शिकोणदार जावन आमचे दोळे बंद जावं नजो. एक सेवक जावन आमचे दोळे बंद जावं नजो. देखून एक पटी देव मनजाती मुखांतरी आमकां समजयता. मनजाती मुखांतरी आमकां थोडी समजणी तो दिता. कित्याक म्हळ्यार सकाळी भावान सांगला न्ही की गाडव आपल्या धन्याक वळखता, पाडो पाटी येता, पूण म्हजी परजा म्हाका दोळे कितें जाल्यात? परजेचे बंद जाल्यात. आदल्या काळार कामाक मनीस मेळनासलेले. तुमी जाणा न्ही आतां आमच्या इंडियान आमकां लोकल मनीस मेळटात की कामाक? बिहारी, झारखंड ते पर आयल्यात वय मो. तशेंच आदल्या काळार कामाक मनीस मेळनासलेले. धनी कितें करतले? गाडवाक पाड्याक व्हरून बैलांत पुरा कोसोन जातेर ते भाड्याक घेवन वयतले. खंय कोसोन जालें, गादो कोसोन जालो थंय सोडतले भाड्याक व्हरून. पूण सोडलेलें गाडू पाडाव खंय येतलो? कोण धनी कोण खावण त्या मनजातीक सारकें वळखता. म्हणजे तांचे दोळे उक्ते आसात. पूण आज आमी आमच्या धन्याक वळखून आमी फाटीं येना. कित्याक? आमचे दोळे बंद आसात. देखून मोगाळ बावबडीनो, कत्तेगिंत हांव कीळ हाग बारदू. आनी उत्पत्तीचो भोगवस्वर 3:7 वळ थंयसर आदाम आनी एवे कितें जाता? तांचे पयले आत्मीक दोळे बंद उक्ते आसले, भावार्थाची दिश्ट आसली. उपरांत देवान करिनाका म्हळ्यार करतना तांचे कुडीचे दोळे कशे उक्ते जातात पळया. जेनेसीस चॅप्टर 3:7 वाच. तेन्ना तांचे दोगांयचे दोळे उक्ते जाले आनी आपूण विणगी आसात म्हूण तांकां समजलें. पळया पयलीं ती विणगी आसली पूण तांकां ते विणगेपण दिसतलें गी. कित्याक दिसनासलें? तातूंत 25 वाच, 2:25 वाच फाटीं येवन. दादलो आनी बायल दोगांय विणगी आसली पूण तांकां लज दिसनासली. पळया विणगी आसली पूण ती देवाच्या महिमेंत आसली. देखून तांकां लज दिसनासली. देवान कितें करिनाका म्हणलें केलें. आपुणूच बुद्धवंत, आपुणूच शाणी म्हूण ताणें चिंतून आपल्या इच्छेन मर्जीन जियेताना उपरांत मोगाळ भावबडीनो ती विणगी आसली तांकां कळीत जाता. कित्याक? देवाची महिमा कितें केलें? होगडायलें. आमी देवाच्या महिमेंत आसतना मात्र आमच्या अंतस्करणाचे दोळे उक्ते जातात. भावार्थाची दिश्ट, आत्मीक दिश्ट आमकां आसता. पूण देवाच्या महिमे विरोध आमी वेताना, देवाक विरोध वेताना आमचे दोळे केन्नाय उक्ते जायनात. हांगा पळया तांचे पयले आत्मीक दिश्ट आसली, आतां कुडीचे विणगेपण तांकां दिसता देवाची महिमा होगडायल्ल्या उपरांत. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यानो,
कोणाची तुमची दिश्ट बंद आसा जाल्यार तुमकां ती मुक्ती करया सोम्या लागीं मागा आनी कोणाची दिश्ट आत्मीक दिश्ट उक्ती जावना म्हण तुमकां दिसता तांचे खातीर मागा कशें एलिया प्रवाद्यार मागलें कशें जेजून मागलें तशें आमीय मागया मुखार आमी गेल्यार पावलूय मागता तसल्या लोकां खातीर देखून आमी मागया आनी हेंच देवाचे भाग ताणें कितें आमकां तयार करून दवरलां तें बगूंक पळोवंक आमकां फावो करून दी बापाचे पुताचे आनी पळय तत्मेचे नांवी आमेन.